नमस्कार आणि योगकार. यादींचो शिवर खूप कितें यादी, सासणाची यादी, कितल्या वर्सांच्यो यादी घेवन तो थंय देगेर रावला. आयज आमी ह्या सांजेर यादी उस्तितली काय सासपितली हे जण एकल्यान थारावपाचें. फाटल्या 3 वर्सांक आयलो एक आकांताचो हुंवार आनी ह्या 3 वर्साच्या काळान कितलेशेच वर्सांच्यो यादी आनी ताका घेवन ताणें मुखावेले खीण तो सांसपीत रावलो. मन उक्तें केलें, हातांत पेन घेवन. खंयचें पेन आशिल्लें? ज्येश्ठ कवी गुलजार हांणी पेन ताका दिल्लें. कोणाक दिल्लें? धर्मानंद वेर्णेकाराक. तें पेन ताणें ताका सांगलें, हें पेन म्हाका कवी गुलजारान दिलां. आनी ताणें म्हणल्यार एडवोकेट सतीश बाब सोनकान ताका सांगलें, ह्या पेनान चेकार सायन मारूं नाका, ह्या पेनान फक्त कविता बरय. आनी धर्मानंद बाबान जशें तो सगळ्या इश्टांचें आयकता आसतलो, सतीश बाबाचें हें म्हणणें ताणें आयकून घेतलें आनी फक्त कविता बरयल्यो. आनी ताजी फलश्रुती म्हळ्यार देग दिगंत. 3 वर्सांच्यो ह्यो यादी, खूब वर्सांच्यो यादी. दर एक सांज मिरामारच्या दर्यावेळेर दोगूय इश्ट भोंवतात, पासयेक वतात. एक्कूय दीस खंय, एक्कूय सांज जावं सकाळ आसूं, तांणी एकामेकाच्या सांगातान ते गेलेच ना, अशें जालेच ना म्हणटात. धर्मानंद बाब आपल्या उतरांनी सांगता, एक्कूय दीस वा एक्कूय सांज उदेलीच ना, जावं अस्तंतेक तो सुर्या गेलोच ना, जेन्ना धर्मा आनी सतीश एकामेकाचो सांगात घेवन आपल्या भितर उलो करीत जावं आपल्या भितर एक संवाद सादीत, विचारांचो विमर्श जावं, चर्चा जावं, मळब आसूं, दर्याची देग आसूं, ल्हारांचो तो एक गाज आसूं, पूण सतीश आनी धर्मानंद वांगडा वांगडा वचत रावले. धर्मानंद एकटो ना, धर्मानंद बाबा बरोबर आसा सतीश बाबाच्यो खूब यादी. आनी आयज त्योच यादी आमकां सांसपुवपाच्यो आसा. आयज ही सांज आमी तांच्या वांगडा आसा. आयज ही सांज आमी सतीश बाबांच्या वांगडा आसा. आयची ही सांज पळोवपाक तुमी आमी सगळे इश्ट परिवार सगळे जाण आयिल्ले आसात. ज्ञानपीठकार श्री दामोदर मावजो भाई मावजो आमच्या सांगाता आसा. विचाराचे एक प्रवाह मांडपी, समीक्षणात्मक नदर सदांच दवरपी एक आदरणीय नाव आमचे गोंयचे म्हळ्यार दोतोर नंदकुमार कामत हांगा हाजीर आसा. आमी तांकां येवकारतात. त्याच प्रमाण धर्मानंद बाबाचे इश्ट आदरणीय दौलत बाब हवालदार, त्याच प्रमाण चारुदत्त पाणीग्रही आणि आयच्या ह्या पुस्तकाचेर उलोवपी रमाबाई मुरकुंडे, सगळीं आसात, तुमी आसात, आमी आसात, इश्ट आसात, परिवार आसात. हांव मागतां आयच्या ह्या कार्यावळीची उत्सव मूर्ती धर्मानंद बाब वेर्णेकार, तशेंच जांच्या आदारान आणि ज्यांच्या एक कलात्मक नदरेन संजना पब्लिकेशनचे कारभारी श्री तनेश बाब मणेरकार, तुमच्या दोगांय कडेन मागतां आयच्या मान्यवरांक घेवन तुमी मंचाचेर येवचें. पुस्तकाचे खंय जेन्ना उजवाडावणी जाता, लोकार्पण जाता, ताचे पयलीं पुस्तकांतली खंयचीच वळ वाचूंक जायना अशें म्हणटात. जाणकारूच म्हणटात, साहित्यीक म्हणटात. फक्त तुमची सगळ्यांची मान्यता घेवन एक भास हांगा जाता. सतीश बाब हांगाच आसा आनी एक भास म्हणल्यार असो जो धर्मानंद बाबाच्या उतरांनीच हांगा मांडून दिसता. ल्हारां उबारून घेतात खानार सुर्या, हांवूय धांवता वेंग मारूंक देगी सावन. देग मेरेन कॅनवास, तूं म्हऱ्यांत आशिल्ल्याचो भास. हय, फुडले खीण ह्या आमकां भास दिवपी आसतले आनी देखूनच ह्या सबंद भासांक एक भास वेगळीच आसतली. ताचे पयलीं मानान आनी सन्मान तुमकां दितात, तुमकां येवकारतात संजना पब्लिकेशनचे कारभारी श्री दिनेश बाब मणेरकार. तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे भोवमानेस्त भाई मावजो, ज्ञानपीठकार, आमकां गोंयकारांक एक एक अभिमानान सांगपा सारकी गजाल भाईन जोडल्या, ती म्हणटा तो ज्ञानपीठ पुरस्कार रवींद्र बाबा फाटोवपाक. हांव तुमकां आयच्या सुवाळ्याक येवकार दितां. आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे भोवमानेस्त दौलत सर हवालदार, भोवमानेस्त चारुदत्त बाब पाणीग्रही, डॉक्टर नंदकुमार कामत, पुस्तकाचेर उलोवपी
भोवमानेस्त रमाबाई मुरकुंडे आणीक आयचे उत्सव मूर्ती भोवमानेस्त धर्मानंद बाब वेर्णेकार. इश्टानो, खरें सांगपाचें म्हळ्यार इट इज एन ऑनर फॉर मी की हें पुस्तक संजना पब्लिकेशन्सा कडेन आयलें. कारण पब्लिशर्स जायते असतात, खूब आसा पब्लिशर्स, पुस्तकां खूब जाण पब्लिश करतात. पूण म्हजे स्पेशल थँक्स आसता ते संदेश प्रोग्रेसाक, जाणे धर्मानंद बाबाक गायड केलो किंवा सांगलें की हें तूं दिनेशा कडेन दी आनी काय फाटलो फुडलो विचार करनाका, आयोडेन दोडेका वचनाका, तूं दिनेशा कडेन दी. आनी धर्मानंद बाबान म्हाका फोन केलो आनी आय सेड येस, वी वील डू इट. पुस्तकाचें एक खाशेलेपण आसा. कविता म्हळी की नॉर्मली पब्लिशर्स फाटीं सरतात, पूण आयची हें पुस्तक हें एक खास पुस्तक आनी संजना पब्लिकेशन्सान ज्यो कविताची पुस्तकां काडल्या ती वेचून काडल्या. म्हणजे सदांच एक सांगणें की कविता जेन्ना बरयता कोणी कवी ती एक विशय घेवन बरोवचो, कित्याक ह्यो कविता फाल्यां ट्रान्सलेट जावन बाकीच्या भाशांनी वतात आनी इतर भारतीय भाशां बरोबर कोंकणीची मागीर कंपॅरिजन जाता, तुलना जाता आनी थंय कोंकणी भाशेंतलें साहित्य कितलें डेप्थ आसा, साहित्याक कितलें डेप्थ आसा हें पुराय भारत देशांतल्या इतर साहित्यिकांक कळटा. ताका लागून आय हॅव बीन अ बीट चुजी पुस्तकाचे बाबतींत आनी थंय जायते जाणांचो विरसूय जाता की आपलें पुस्तक संजना पब्लिकेशन्स काडना ना म्हणटा आनी कितें सांगतात. एनिवे, सो आयची ह्या पुस्तकाचें हें खाशेलेपण तुमी पुस्तक घेतलें तेन्ना तुमकां मुजरत कळटलें. ह्या पुस्तकाक धर्मानंद बाब हो एक रसीक, हो एक कलाकार, हो एक खोलायेन विचार करपी मनीस, ही सगळीं रुपां ह्या पुस्तकांत उदेल्यात. ती हें पुस्तक जेन्ना तुमी वाचतले ताजो हो अणभव तुमकां निश्चित येतलो. संजना पब्लिकेशन्साची पुस्तकां जाल्यात जायतीं, पूण फुडाराक ट्रान्सलेशनाचेर थोडोसो भर दिवपाक आमी सोदतात. कारण कोंकणी साहित्य हें इतर भाशांतल्या साहित्यिकां मेरेन आनी वाचकां मेरेन पावचें हो हेत दवरून घडये 2023 वर्साक एक 4-5 ट्रान्सलेशनाची पुस्तकां जशी कोंकणींतल्यान इतर भाशेंत वतलीं त्या खातीर संजना पब्लिकेशन्स फुडाकार घेतले. ट्रान्सलेटर्स सोदून तांचे खातीर पब्लिशर्स सोदून हो वावर मुखार व्हरपाक सोदता. तसोच इतर भाशांतलें साहित्य कोंकणीक हाडून कोंकणीच्या वाचप्यां मेरेन बाकीच्या कन्नड, मल्याळम, तामीळ ह्या भाशेक जें साहित्य आसा तें कशें आसा, आमचें साहित्य कशें आसा हाजेर एक अभ्यासपूर्ण एक अभ्यास वाचप्यां कडल्यान जावचो हो हाजे फाटलो हेत आसा. कार्यावळीक ऑलरेडी वेळ जाला, हांव तुमचो चड वेळ घेना. आज धर्मानंद बाबाक खाशेली परबी भेटयता आनी त्याच बरोबर जाहीरपणान परबी भेटयता ती भाईक श्री दामोदर मावजड हांकां ज्ञानपीठ मेळिल्ले खातीर. देव बरें करूं. देव बरें करूं दिनेश भाऊ. धर्मानंद बाबाक औपचारिकता आवडना, अनौपचारीक जाता तितले इनफॉर्मल जावचे अशें तांचें म्हणणें. ते सदांच म्हणटात, म्हाका मळब आवडटा, म्हाका दर्या आवडटा, म्हाका ल्हारां आवडटा, म्हाका मनशां आवडटा, म्हाका ती वली रेंव आवडटा आनी वल्या रेंवेन म्हाका कविता बरोवंक आवडटा. सगळे जाण म्हणटात हें सगळें तुजे बरोबर आज आसा, कोणीय म्हणपाक शकता सतीश बाब आज तुजे बरोबर ना, पूण धर्मानंद बाब सकारात्मक दृश्टी आपणावपी. तेच कित्याक आमी सगळेच म्हणया न्ही, आमी सकारात्मक आसा. आमी अशें म्हणया सतीश बाब ना कित्याक जाका हें पुस्तक ओपलां तें आमच्या ठाय आसा, तें आमच्या बरोबर आसा. आनी देखूनच एक यादीच्यो पाकळ्यो धर्मानंद बाब आज सास्वीत आसा आनी पाकळ्यांचो हांगा शिवोर जाला. त्या पाकळ्यांचो शिवोर जावन ताका कितलीशीच एक वेगळे रंग मेळ्ळा, रूप मेळ्ळा, एक म्होवाळ असो खीण हांगा परतून एकदां आमच्या सांगाता शिवरपाचो आसा. हांव मागता संजना पब्लिकेशनचे दिनेश बाब मणेरकार हांचे कडेन की तांणी मानेस्तांक येवकार दिवचो, फुलांनी तांकां येवकार दिवचो. सगळे ज्ञानपीठकार हांकां फुलांनी मंचाचेर उपस्थित आसात. ह्या पुस्तकाक प्रस्तावना लागिल्ले दोतोर
नंदकुमार कामत जाणी ह्या पुस्तकाक प्रस्तावना बरयल्ली आसा तांकां हांव येवकार दिता. धनानंद बाबाचे इश्ट दौलत बाब हवालदार तांकां येवकार. लेखक चारुदत्त बाब पाणीग्रही हांकां येवकार. पुस्तकाचेर उलोवपी रमाबाई मुरकुंडे तुमकां येवकार. आणि यादींचे खीण पाकळ्या पाकळ्यांनी जे फुलतले ते म्हणल्यार आयची उत्सवमुखी धर्मानंद बाब येता तुमकां येवकार. एक खाशेली वळख आज पुस्तकाची जावपाची आसा. पूर्णानंद बाबच्यारी कविता तुमच्या मुखार प्रस्तुत करपाची आसा. तांकांय बी फुलांचो येवकार. इश्टानो, सूत्र निवेदन जो करता तो कार्यावळीतलो महत्वाचो मनीस अशें संजना पब्लिकेशन सदांच मानत आयला. आनी ताणें जर कार्यावळ फुलयली, बरी जर सजयली जाल्यार कार्यावळ खूब सुखदेणी जाता. म्हणून तांकां हो मानाचो तुरो. आता म्हणसर कसलेंच टेन्शन नाशिल्लें, पूण ही उतरां आयकतकच आतां टेन्शन वाडलें. कार्यावळी कडेन या. धर्मानंद बाबाक एकांत आवडटा काय म्हाका खबर ना, पूण सतीश बाब सदांच ताका म्हणटाले. आतां ताजो सतीश ताका खंय सदांच म्हणटालो, धर्मानंद म्हाका तुजो एकांत जाय, चल रे या आमी हॉटेलान भाजी पाव खावपाक. आतां हे भाजी पाव म्हणटा आसतना धर्मानंद बाब अचकीत असो मुमुरक्या आसता. सांग पळोवया, भाजी आनी पाव वेगळो वेगळो कसो जातलो? भाजी आनी पाव सांगातान वचपाक जाय. म्हणटा सतीश जेन्ना म्हजो एकांत मागता, हांव एकांत कसो दितलो आनी हांव ताजे बरोबर आसा न्ही. अशें कितेंशेच तांचे उतरांतल्यान जे आयकता आमीय बी शिणून वता. खऱ्यांनी कसलो एकांत आनी कसल्यो गजाली ते सांगतलेच, पूण ताजे पयलीं एकांत धर्मानंद बाबाच्या उतरां आसा. आयकुया पूर्णानंदच्यारीच्या आवाजांतल्यान. कविता इश्टागतीच्या निश्ठेची. कविता इश्ट दिगंतांच्या लारावयल्यान अनंतांत विलीन जाल्या उपरांत दुराव्यांत जे अनुभवले त्या पराकाष्ठेची. कविता एकांत. अस्वस्थ तो म्हज्यो कविता आयकतालो. हातूंतलो एकांत काड आनी म्हाका दी सांगतालो तो सदांच. मागीर कवितेंत उरतलें कितें हांव विचारतालो. एकांत सोदतल्यांनी हातार काळीज बांदचें. एकांत सोदतल्यांनी हातार काळीज बांदचें, घडयाळ न्ही. तो हासत सांगून गेलो. निमणो वता आसतना काळीज कॅनवासार आनी देगेर घडयाळ दवरून गेलो. हो एकांत. सतीश साहित्यीक. सतीश कांय जाण म्हणटात व्यासंगी, कांय जाण म्हणटात ताजे कडेन खंय चित्रात्मक नदर आशिल्ली. दर एक स्वर आनी दर एक संगीत तो मनाचे कानाचे मन, दोळ्याचे कान करून तो आयकतालो खंय. बंडखोरी बीन तो केन्ना केन्ना ओग्गी रावपी, केन्ना केन्ना तो भरभरून उलोवपी, पूण मुद्देसूद विचार सारके तर्कशुद्ध मांडपी. सतीश बाबा बद्दल खूब कितें उलोवपाक जाय. सतीश बाबाच्यो सगळ्यो यादी पुस्तकान आसा. पुस्तकान कितें आसा आमकां खबर ना, रमाबाईच सांगतले. पुस्तकाचेर उलोवपा खातीर आपयता रमाबाई मुरकुंडे. सगळ्यांक नमस्कार. सगळ्यांक बरी सांज जावन येता. देग दिगंत ह्या कविता झेलाच्या लोकार्पण सोहळ्याचे अध्यक्ष डॉक्टर नंदकुमार कामत, ज्ञानपीठ पुरस्काराचे मानकरी आमचो अभिमान आणि ह्या सोहळ्याचे मुखेल सोयरे श्री दामोदर मावजो, मानाचे सोयरे भौमानेस्त दौलतबाब हवालदार आणि भौमानेस्त चारुदत्त पाणीग्रही, आणि आयची कार्यावळ जांकां लागून घडटा ते उत्सव मूर्ती कवी धर्मानंद वेर्णेकार हांकां सगळ्यांक हांव अभिवादन करता. तशेंच हो कविता झेलो जांकां लागून
उजवाडवपी संजना पब्लिकेशन्साचे प्रकाशक श्री दिनेश बाब मणेकार, सभाघरात उपस्थित आशिल्ले खापे म्हालगडे लेखक, पत्रकार, आस्वादक, साहित्यमोगी तुमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. देख दिगंत ह्या पुस्तकाचेर 2 उतरां सांगपाक आयज हांव तुमच्या मुखार उबें आसा. हांव ह्या कविता झेल्याचेर खंयच समिक्षा म्हणपाचें ना, जाल्यार एक आस्वादक म्हणून ह्यो कविता वाचल्या उपरांत जे अणभव म्हाका आयले, जो आनंद म्हाका मेळ्ळो, ज्या कवितांनी म्हाका अंतर्मुख केलें, तो अणभव हांव तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. देख दिगंत हो 135 पानांनी व्यापिल्लो 111 कवितांचो कविता झेलो. हो कविता संग्रह कवी सासणा खातीर सोडून गेल्ल्या आपल्या इश्टाक सतीश सोनक हांकां ओंपला. फारसी कवी रुमी हांच्या जिविताचें तत्वगिन्यान सांगपी ओळी पुस्तकाच्या पयल्याच पानार माथाळ्या बरोबर आमकां वाचपाक मेळटा. लॉकडावनाच्या काळात बरयल्ल्या ह्या कविता झेल्याक डॉक्टर नंदकुमार कामत हांची प्रस्तावना लाभल्या, जाल्यार श्री दामोदर मावजो हांचे आशिर्वाद बॅक कवराचेर ब्लॉगाच्या रुपान तुमकां वाचपाक मेळटले. आनी कितें बरयलां तें मात हांव सांगना, हांव जाणा थोडे थोडे उलगडून सांगता हांव तुमकां, पूण तरी फूल डिटेल वचचें ना. एक्चुअली कवितेचेर उलोवच्या पयलीं थोडेशें पॅकेजिंगा बद्दल उलयन दिसता. जेन्ना म्हज्या हातांत हो कविता झेलो दिलो तेन्ना म्हाका तो पळयल्या बरोबर जी खोस जाली, ताजें मुखपृश्ठ, रंगसंगती, म्हणजे खंयी जर दालनात दवरला, खंयच्या पुस्तकाच्या मांडार दवरला जाल्यार नदर त्या पुस्तकाचेर वतली अशी सुंदर रंगसंगती आसा. पुस्तक सामकें ऑडलायनें आसा. आनी ह्या खातीर हांव संजना पब्लिकेशनाक परबी दितां की ताणें एक वेगळीच पब्लिकेशनाच्या माचेर उंची घातिल्ली आसा. हें सातत्यान सांबाळटले हाजी आमकां खात्री आसा, कारण एक मेटलां ते चडटात आनी ती सांबाळत ती फुडलीं मेटलां चडटात. नेबर्स एनवी, ओनर्स प्रायड ही टॅगलायन संजना पब्लिकेशनान आपल्या हातां घेवपा येता अशें म्हजें मत आसा. तशेंच कवितेचे जे पडसाद आसात ते विज्युअल्स आपल्या चित्रांतल्यान शिवप्रसाद किनळेकर हांणी आमच्या मुखार मांडल्या, तांकांय परबी. ह्या पुस्तकाचेर उलोवपा खातीर म्हाका मोजक्योच कविता वेंचपाच्यो आशिल्ल्यो, पूण खेळण्याच्या दुकानांत वतकूच एका भुरग्याच्या जाता न्ही, म्हाका हें खेळणें जाय, म्हाका तें खेळणें जाय अशें दिसता. तशें थोडेशें मातशें म्हजें जालें, थोडोसो घुस्पागोंदळ. ही कविता सांगन दिसता, त्या कवितेचेर उलयन दिसता, अशें थोडेशें जालें. तरी पूण हांव म्हज्या वटेनच्यान यत्न करतां तुमच्या मुखार म्हाका आयिल्ले अणभव मांडपाचे. ह्या कविता झेल्यान पुराय कविता झेलो वाचल्या उपरांत म्हाका अशें दिसलें की कांय कविता ज्यो आसा त्यो सगळ्योच न्हय पूण थोड्यो कविता प्रकर्शान तांणी आपल्या इश्टाक ओंपिल्ल्यो आसात. आतांच तातली एक जी कविता वाचली, एकांत, एक, पटकथा, समय, ह्यो कविता म्हाका इश्टाक ओंपिल्ल्या ह्या कवितांच्यो देखी अश्यो दिसल्यो. पटकथा ही कविता हांव तुमच्या मुखार वाचून दाखयतां. पटकथा. निमण्या खिणाक मनशाचें जिवीत हें एक ब्लॅक अँड व्हायट चित्रपट जावन उरता. निमण्या खिणाक मनशाचें जिवीत हें एक ब्लॅक अँड व्हायट चित्रपट जावन उरता. तुका लाकूड घालतना एक अफलातून कल्पना पेट्टा मनांत. तुजी कूड गुठलायल्ल्या धव्या कपड्याची स्क्रीन करून लावची मशनात आनी करचें प्रदर्शन. तुजी कूड गुठलायल्ल्या धव्या कपड्याची स्क्रीन करून लावची मशनात आनी करचें प्रदर्शन. मनशाचें मन हो एक प्रोजेक्टर तूं म्हणटालो न्हय. तरी तुवें थारावचें काणी तुजी एक आनी पटकथा विंगड विंगड तुज्या अंतसंस्काराक आयिल्ल्या दरेकाच्या मनांत. आतां सुद्दां ह्या खिणाक ही कविता वाचल्या उपरांत तुमच्याय मनांत त्या एकाच जिणेक धरून कितल्योश्योच पटकथा विंगड विंगड आयल्या आसतल्यो अशी म्हाका खात्री आसा. खंय तरी आमी ह्या कविते कडेन सहज अशी रिलेट जातात. धर्मानंद बाबाच्या ही कविता
कवितांनी म्हाका मानवीकरण पर्सॉनिफिकेशन खूब दिसता. तांची संवय ही कविता संवय धवे निळे संवय मळब धवे निळे सच्चे तांबडे हळडुवे न्हेसला आयज सुतक सोंपलें आसुयें. तांबडे हळडुवे न्हेसला आयज सुतक सोंपलें आसुयें. ल्हारांच्या ओठार मात महामृत्युंजय मंत्र अजून. ल्हारांच्या ओठार मात महामृत्युंजय मंत्र अजून. जप करता करता अखंड सवय लागली आसुयेत. जित्याची सवय मेल्याशिवाय वचना तूं म्हणटालो. जित्याची संवय मेल्याशिवाय वचना तूं म्हणटालो. तुज्योय सवयो याद येतात. गेल्यो आसतल्यो काय त्यो आतां. एक मानवीकरण जंय सैमाक सुद्दां मनशाच्यो क्वॉलिटीज जोडिल्ल्यो आसात. आनी निमणो प्रश्न पळयात न्ही कसो तरी विचारता, सवयो सुटल्यो रे आतां तरी. कोण म्हणटा गेला. अजून तर आसा, अजून तर संवाद चल्ला. कवी एक फामाद टेलिफिल्म चित्रपट लघुपट करपी. तांचे व्यक्तिमत्वाचे हे तास तांच्या कवितांनी झळकतात. तांच्यो कविता तुमच्या दोळ्या मुखार एक दृश्य उबें करता. म्हणजे एक विज्युअल म्हाका दिसलें. म्हणजे कांय कविता आसा जाच्या स्पश्टीकरण दिवंक शकना, एक्सप्लेन करूंक शकना, फक्त तुमच्या मुखार मांडूंक शकता वा तुमी त्यो वाचत आनी तुमच्या मुखार एक विज्युअल उबें जातलें दोळ्या मुखार. अस्ती उजो लागला दर्याक पेटला ल्हारार ल्हार. उजो लागला दर्याक पेटला ल्हारार ल्हार. दिगभर गोबोर धुवर दिगंतरार. हांव अस्ती सोडटा कॅनवासार. एक विज्युअल तुमच्या दोळ्या मुखार उबें जाता. हांव सगळ्यो कविता वाचचे ना, पूण एक थोड्यो कविता अश्यो आसा तातूंतल्यो एक दोन लायनी म्हाका इतल्यो आवडल्यो की हांवें धर्मान बाबाक म्हळें की फूल न्ही पूण एक दोन वळी तरी हांव तातूंतल्यो वाचता. बायोपीक सारकी कविता. परतीच्या वाटेर फक्त पयली वाचता, मदलें मागीर लास्टाचें एक घेता. रादर पयलें सुद्दां नाका. बायोपीक परतीच्या वाटेर ही आपली बायोपीक तुवें बरयल्ली ती पड्ड्यार आपल्याक पळोवपाक मेळटा. मदल्यो वळी आसा ज्यो म्हाका खूब आवडल्यो. पड्ड्यार देग देगेर पावला कुरवो म्हज्यो म्हज्याच मुखार. आमच्यो पावलां कुरवो आमच्या मुखार केन्ना आसना, आमच्या फाटल्यान आसता आनी त्यो पळोवंक जाय जाल्यार परतूंक जाय. पण हांगा परतन आसतना किंवा परतून तुमकां जाय त्या एंगलान घ्या. म्हज्यो पावलां कुरवो म्हज्याच मुखार. कितें सुंदर विज्युअल. आनी निमण्यो वळी वा सुरवात फ्लॅशबॅकान. टायटल सुरू जाता. जो तो आपापलें नांव सोदता पड्ड्यार. धर्मानंद बाबाच्यो कविता ह्यो अणभवपाच्यो आसात. त्यो तुमकां अंतर्मुख करता, यादेंनी व्हरता. ह्याच बरोबर ह्या कवितांनी कवीक एक वेगळीच आकांताची ताक दिल्या. कविता वाचता आसतना ही ताक कशी दिसता पळया. कवी उमाशे दिसा चंद्रीम भाड्यान घेता. उमाशे दिसा चंद्रीम भाड्यान घेवप वा. तो मळबाचो कुडको रेनाक मेळा म्हणून सांगता. खंयच्या कवितांनी हांव सांगचें ना, तुमी सोदा. तो मदीं दर्यादेग आसा ती थंय कुडको पिंता. केन्ना पुराय दर्यादेग कवळून दवरता. उदो हांवें मानवीकरणा बद्दल सांगिल्लें आनी ताचो एक उल्लेख करन दिसता म्हाका. तांच्या कवितांनी सांज दारा भायर मान सकयल घालून उबी आसता. ती केन्ना दिमेर येता. आतां पुराय कविता संग्रह ल्हारांचेर बरोवन लेगीत ल्हारांची कितलींशींच ल्हारां ह्या कविता संग्रहांत दिसतात. तांची ल्हारां सुतक पाळटात, ती शेणटात, आड्डतात, सुर्याक खानार घेतात, पुरसांवूय काडटात, ती वळख दाखयतात, उदास जातात. ह्या ल्हारांची आपली अशी भास आसा. ती समजुपाक जाय जाल्यार कवी एक निकश लायता. भास ल्हारांची ह्या कवितेत कवी म्हणटा. ज्यांच्या दोळ्यांत भरती येवूंकच ना केन्ना. ज्यांच्या दोळ्यांत भरती येवूंकच ना केन्ना तांकां कितें कळटली ल्हारांची भास. भोव आयामी भोव अर्थी आसप हें बऱ्या कवितेचें लक्षण. उतरां ही फकत 6 उतरांची तांची कविता
आयच्या कलियुगातल्या मनशाच्या घसरत्या नैतिकतेच्या पावण्यार बडी मारता अशें म्हाका दिसता. उतराय ल्हारा सारकी विरून वतात देगेर. फक्त 6 उतरांची कविता आसा. पयले फावट म्हाका वाचली तेन्ना म्हाका दिसली मोगा कडेन रिलेटेड, मोग फोग ह्या अर्थान. परतून जेन्ना वाचली तेन्ना हालींच हांवें आश्वासनाचेर आश्वासनां भाशणां खूब आयकल्लीं आसात. म्हणटकूच दिसलें मे बी ताजे कडेन रिलेटेड आसूं येता. पण तुमी दर वेळा जशी कविता वाचता तशे तशे वेगळे वेगळे आयाम उलगडटात अशें म्हाका दिसलें. वेळाक लागून हांव म्हज्या मनान आशिल्ल्यो सगळ्योच कविता वाचना. शेणिल्ली लगे ह्या कवितेतली एक ओळ म्हाका खूब आवडली. फक्त ती ओळ वाचता. दोग जाणां मेळिल्लीं आसा आनी वेगळ्या ट्रॅकाचेर आसात ती आनी ती मेळटात. तांची लगेज उरल्या ट्रेनीन आनी ती म्हणटा लगेज उरली आतां सो आतां मुखावयलो प्रवास विदावट लगेज. आनी त्या लगेजीन कितें आशिल्लें? यादी, सपनां. आनी म्हाका त्या एका वळीचेर हांव थंय थांवलें फुडलें वाचच्या आदीं. कारण ती वळ म्हाका खंय तरी जिविताक दिका दाखोवपी अशी दिसली की कितल्यो लगेज घेवन भोंवता आमी यादींच्यो, इच्छांच्यो. हाणें म्हाका हें म्हळें तें म्हळें त्योय कितल्यो लगेजी आसा. खरेंच प्रवास विदावट लगेज कितलो सुसह्य जातलो. कवी कितें तत्वज्ञान त्या एका हातून सांगून येता. अस्वस्थ ही कविता म्हाका खूब आवडिल्ली आनी ती विथ परमिशन हांव तांच्या परवानगेन वाचूं न्हय फूल असलें आतां. अस्वस्थ. तुट्टा फुट्टा ल्हार जावन परत उठ्ठा. एक कुडको देगेचो पिनून मारता खाकेक आनी लागता चलूंक. न्हीद शेणल्या हालीसरा. एक शेंद्री विणटा हांव देगे कुडक्याची त्या. फाट तेकयता शेंद्रेर. हांव ओलो सुको. भरती सुकती येवन तेकता शेंद्रेक. अस्वस्थ हांव. उठ्ठा. शेंद्री फाफुट्टा. शेंद्री कवळटा. मारता खाकेक आनी लागता चलूंक परतून देगेर. देग गुठलायता. शेंद्री हाडल्या ती. शेंद्री सोडयता तिरार. फाट तेकयता. न्हीद शेणल्या हालीसरा. देवा पाव. बेगीन दोळो लागचो रे म्हजो. ल्हाराची चादर ओडटा हांव तकलेर. ह्या कवितेंत म्हाका अशें दिसलें म्हणजे कवीच्या मनांत कितें आशिल्लें खबर ना पूण ही वाचतकूच म्हाका अशें दिसलें जणू काय एका सिस्टमींतलें कितें तरी आडखळटा म्हज्यान जायना सोंसूं. उठ्ठा हांव थंयचें. तातूंत म्हाका आवडिल्लो गजालीक येता वता दुसरे कडेन वसयता. थंयच येवंक जाय. म्हज्या मायदेसाक म्हज्या मुळाक येवंक जाय. येता परतून. ही सिस्टम उखडटा. ती शेंद्री जी हांवें केली ती हांगा रुजयता. ती पातळायता. हांव डन माय जॉब. हांवें म्हजें काम केलें. सो आतां ल्हाराची चादर ओडटा हांव तकलेर. ह्या कविता संग्रहात तुमकां विचार मंथन करून लावपी कविता आसा. तुमच्या कडेन म्हाका विज्युअल्स तयार करपी आसा. यादींनी व्हरपी तुमकां कविता आसात. चित्रां दोळ्यां मुखार चित्रकला दाखोवपी कविता आसात. मोगाच्योय कविता आसात. संग्रही आसचो असो हो एक कविता संग्रह आयज वाचकांच्या भेटेक दिल्ल्या खातीर कवी धर्मानंद बाब आनी तशेंच प्रकाशक दिनेश बाब तुमकां दोगांकूय करपी देव बरें करूं. कविता म्हजो पिंड न्हय म्हणून मातशें फाटीं फुडें जावपी हांव म्हाका म्हज्या कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर येवन म्हज्यो भावना विचार उक्तावपाक उर्बा दिल्ल्या खातीर आनी मार्गदर्शन दिल्ल्या खातीर सुवाळ्याचे अध्यक्ष डॉक्टर कामत हांचे हांव खासा उपकार मानतां. देव बरें करूं. तशेंच धर्मानंद बाब दिनेश बाब तुमचे उपकारी आसा. तुमी सगळ्यांनी म्हजी 2 उतरां आयकून घेतलीं. तुमकां सगळ्यांक मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देग दिगंत तुमच्या घरा घरा पावतली अशी आस्त बाळगिता. देव बरें करूं. देव बरें करूं रमाबाई. धर्मानंदाचो स्वभाव मिश्कील असो. धर्मानंद ओग्गी रावपी बी खळखळून भरभरून हांसपी. ताज्या कार्याक लागून आनी ताज्या कलेक लागून तो भोंवत आसता. हेट्टा म्हणना भोंवत आसता. आनी भोंवता आसतना आपले जे पळय कोण सांगाती आसा इश्ट आसा तांकां तो ओगी बसपाक केन्नाच दिना. आपूण बडबडत रावतलो कितें तरी सांगत रावतलो आनी तांकां तें आयकुपाक तो मजबूर करतलो. आग्रा तुमी गेल्ले हें म्हाका कशें कळ्ळें कित्याक पूर्णानंद तुमच्या बरोबर आशिल्लो. पूर्णानंद एकटो नाशिल्लो राजयी आशिल्लो आनी सांगता उघडपणान सांगताय
आम्ही जयपूर गेले तो आग्रा आणि जयपूर ना तोही बीन भोवत असता म्हणजे आता ते कलेक्शनला येता म्हणल्यार वेळ लागता. जयपुराक गेले मुद्दो हो आसा ते खंय गेले ते ना पूण धर्मानंद बाबान खंय रातभर खंय त्यो कविता आपल्यो ज्यो खंय नित्योच कविता बरोवंक लागिल्ले पळय न्ही घडये ह्योच आसतल्यो त्यो खंय तांकां खंय रातभर खंय वाचूंक दिल्यो खंय आनी वाचता वाचता राजे आयकता पूर्णानंदी आयकता आणि चर्चेक सामके तर उदाहरण आयला चर्चेक तर सामको खंय हो तो म्हणटा तसो आयला आणि धर्मानंद बाब सांगता तेवूय तितलेच कान दिवन आयकता. आमी आयकुया न्ही त्या त्या वेळार थंय कितें जाल्लें तें आग्रा न्ही जयपुरा. राजे बाब तुमी हांगा येवचे एक याद आमकां सगळ्यांक सांगची. माचेर उपस्थित सगळे माननीय अध्यक्ष डॉक्टर नंदकुमार बाब कामत आमचे ज्ञानपीठ मावजो तशेंच हेर आमचे माणूस फाटीं म्हाका धर्मानंदान फोन केलो आनी सांगलें की आपलें पुस्तक तयार जालां. तो मेरेन पुस्तक खंयच्या पावण्यार पावला हाजो एक पाठपुरावो हांव करीत आशिल्लो. फोन करताले वा मेळटाले त्या वेळार आनी तूं प्रोग्रामाक येवपाक जाय म्हणल्यार येता ना पूण आमी थंय ज्यो कविता सुरवातेच्या स्टेजींतल्यो ज्यो आयकल्यो सुरवातेच्या म्हणजे आयज जे पुस्तक फॉर्मान आयल्या ताच्या पयलीं जे फॉर्म आशिल्ले मे बी रॉ म्हणया थोडेशें जाय जाल्यार ताजो तूं एक साक्षीदार आसा. हांव आशिल्लो पूर्णानंद आशिल्लो आनी म्हजे खातीर तो आनंद सुवाळो कारण एके वटेन पूर्ण आनंद आनी दुसरे वटेन धर्मानंद म्हणटकीर असो एक दोबराद आनंद मेळटकीर म्हजे सारके मनशाक जयपूर लेगीत आग्राचें दिसपाचें म्हाकाच कित्याक एक पूर्ण रुपा बरोबर आसा म्हणटा रुपाकय तें जयपूर आग्राचें दिसलें. मिश्कील पद्दतीन फक्त इतलेंच कितें की आमी घरा कडल्यान वता आसतना खंय वता हें सांगून वतात पूण पूर्णान आग्रा सांगिल्लें खंय म्हाका खबर ना पूण आमी गेल्ले जयपूर आनी वता आसतना अजिबात कल्पना नाशिल्ली की जयपूर गेल्या उपरांत आमी एका वेगळ्या कामाक गेल्ले पूण थंय गेल्या उपरांत फांतोडेर 2:30-3 मेरेन आमकां कविता आयकूंक मेळटली. ताणें जशें सांगलें की कविता वाचपाक दिल्यो खरें म्हणजे कविता वाचपाक दिवना आमकां कविता आयकयल्यो म्हणजे एक मैफल चलताली सामकी आनी हांव आनी पूर्णानंद आमी तरमयतेन ह्यो कविता आयकताले. जितलो धर्मानंद बाब म्हाका ल्हारांतल्यान समजल्लो ताच्या परस म्हणजे ल्हारां हो ताजो जो 1985 जो कविता संग्रह आयिल्लो जो हांवें वाचिल्लो तातूंतल्यो कांय कविता रुतूनय म्हाका वाचपाक मेळ्ळ्यो. रुतू जें येतालें नेमाळे तातूंतय वाचपाक मेळ्ळ्यो. ताजी एक वेगळी शेड आनी खुबश्या पद्दतीन हांव म्हणटलो की हांगा जें तत्वगिन्यान भरून आयलां फिलॉसॉफी जी भरून आयला आनी म्हजे सारके कविता हांव आयकतना वेगळ्या एंगलान आयकतालो कारण हांव मुळांत तसो फिलॉसॉफीचो स्टुडंट. सो तत्वगिन्यान प्लेटोची थियरी आसत डेकार्टाची थियरी आसत स्पिनोजा आसत हे हांच्यो थियरीज तकलेन घर करून बशिल्ल्यो केन्ना केन्ना घुसपागोंदळ जातालो ह्या गजालींचो आनी नेमके अशा पद्दतीचें एक विश्व ल्हारां उदक शिपयो देग कॅनवास रंग वेगळो संवसार म्हणजे वेगळी जाका वेळेचे मर्यादा ना कालातीत अशा पद्दतीन आनी ह्यो अश्यो कविता आमकां आयकूंक दिल्यो म्हणून हांव धर्मानंद बाबाचो उपकार आनी धर्मानंद बाबाचो एक खाशेलो उपकार म्हणजे की सतीश बाब सोनका कडेन वळख जी म्हाका जावंक पावली ती धर्मानंदाच्या थ्रू. म्हणजे 2008 काय केन्ना तरी म्हाका दिसता आमचे कला अकादमीन नाटक जाल्लें टेन्शन फ्री आनी म्हाका दुसरे दिसा धर्मानंद बाबान फोन केलो की काल आमी नाटकाक आयिल्ले आपूण आनीक सतीश आनीक सतीश अस्वस्थ जाला तुका मेळूंक सोदता. खऱ्यांनी सांगता म्हाका दिसलें कितें तरी हांवें नाटकान चुकयलां वा कितें तरी हांवें वाट लायल्या आनी जांकां असो आमचेर तापपाचो अधिकार आसा अशाच हातूंतल्यो ह्यो व्यक्ती म्हणटकीर तुजो फोन नंबर दिला काय म्हाका फोन नंबर दिलो अशें कितें मागीर मेळप जालें सतीश बाबा कडेन आनी त्या दिसाक हांव सतीश बाबाक पयले खेप मेळ्ळो. सतीश बाब वेगवेगळ्या सामाजीक कार्यावळींतल्यान म्हाका मेळिल्लोच पूण हांव पयले खेप तांच्या घरा पावलो आनीक त्या दिसाक सतीश बाबा कडेन उलयता आसतना त्या नाटकाक धरून तो उलयतालो ताच्या तळमळीचो विशय आशिल्लो
की जी जांचे पोट हातार आसा अशे पद्दतीच्यो ज्यो व्यक्ती आसात तांचेर बरयल्ली. पूण अशा एका व्यक्ती कडेन वळख म्हजी करपा मदलो पूल म्हणल्यार धर्मानंद बाब, जें तत्वगिन्यान आमी अभ्यासाच्या माध्यमांतल्यान शिकताले आनी तातूंतल्यानच एक प्रश्न पडटालो, खंयचें जिवीत खरें? हेच्या फाटल्यान आशिल्लें तें, हें जें आतां आसा तें, काय मुखार आसा तें. अर्पण पत्रिकेंत तर सुंदर पद्दतीन म्हणजे ह्या कालातीतपण जें आसा तें खूब सुंदर पद्दतीन आयलां. तूं गेला थंय पावला, बेस बरो तूंच जाणा, भूतकाळ, वर्तमान आनी भविष्य हांचे भायर आनीक एक काळ आसूं येत वय. आमकां हे 3 काळ लागतात सादे मनीस जे आसात ते. पूण ह्या काळाच्या पेल्यान वचून विचार करपी जे आसात ते वेगळ्या काळाचो अभ्यास करतात. ह्या संग्रहाच्या कवितां बद्दल हांव उलयना, कारण ह्या पुस्तकांतल्या कवितां विशीं रमान आतांच भाश्य केलां आसतलें, थोडें म्हाका चुकलें. आनीक ह्या पुस्तकाक जी प्रस्तावना मेळ्ळ्या, म्हणजे तांच्याच भाशेन सांगपाचें जालें जाल्यार तुमकां सेन्सॉर बोर्डाचें जेन्ना सर्टिफिकेट मेळिल्लें आसा त्या वेळाचेर आनी त्या वेगळ्या सिनेमाची वेगळ्या एंगलांतल्यान परती आनीक आमी समिक्षा करप योग्य दिसना. धर्मानंद बाबाचो जेन्ना म्हाका नांव सांगलें देग दिगंत, फोन करून धर्मानंद बाबा सांगलें पुस्तकाचें नांव थारलां देग दिगंत. म्हाका दिसता नंदकुमार दोतोर नंदकुमार कामतीन नांव सुचयलें. त्याच खिणाक हांवें म्हणलें अरे दिगंत देग बरें दिसतालें हां, कारण तें मातशें पोएटीकशें. म्हणजे तकलेन पोएटीक नदरेंतल्यान हांवें इतलें म्हणलें खरें. पूण मागीर ताणें सांगलें ना, आमी देग दिगंतच दवरिल्लें आसा. आनी मागीर हांवें परतून एकदां हो कविता संग्रह वाचतकीच म्हाकाय बी आतां एप्ट दिसपाक लागलें, कारण देगे कडल्यान दिगंता मेरेन वचपाचो हो जो विचारांचो प्रवाह जो आसा तो भितर दिश्टी पडटा, तो जाणवता, तो फील जाता. ल्हारा पुस्तक जें आसा सद्याक तें आउट ऑफ प्रिंट, पूण तें खंयची वेगवेगळ्या लायब्ररीन तुमकां पळोवपाक मेळटलें. तातूंत धर्म आनंद अशें नांव दिल्लें आसा सुरवातेक. धर्मानंद अशें दिल्लें ना, धर्म आनी आनंद. आतां ती मदली देग आशिल्ली तिवूय काडून उडयल्या. आनी हें एकरूपपण जें आसा तें त्या नांवांतल्यानय म्हाका जाणवता. म्हणजे 85 धरून तो म्हणजे ल्हारां धरून ते देग दिगंत मेरेन खूब सुंदर पद्दतीचें कवर जाल्लें आसा. आनीक म्हणजे पुस्तक पळयना फुडें हातान घेवचेशें दिसप हो एक पयलो आकर्शणाचो भाग आसता. ताज्या उपरांत मागीर आमी पुस्तकान भितर वतकीच आमी शेणटात तो भाग वेगळो, की आमी एका वेगळ्या विश्वांत वतात. फिल्माच्या बाबतींत धर्मानंद बाब तुमी जाणातच की क्लासिकल फिल्मां आसतात आनी मासाची फिल्मां आसतात. आनी क्लासिकल फिल्मां जी आसतात ती घडये मे बी मास जो आसा तो तितल्या उमळशिकेन तें पळयना, कारण तो मातसो ताजो एक मॅच्युरिटी लेवल जो आसा तो वेगळो आसता. हो कविता संग्रह हातूंत भितर येवपी जी फिलॉसॉफी आसा ती क्लासिकल फिलॉसॉफी आसा. आनीक शिक्षीत वर्ग जितलो आसा तो सगळ्यो ह्यो कविता शिकता आसतना वेगवेगळ्या एंगलांतल्यान वेगवेगळ्या नदरेंतल्यान ते तो समजून घेतलो अशें म्हाका दिसता. पंचमहाभुतां आमकां आशिल्ली जी 5 तत्वां आसात त्या सगळ्यांचो मिलाप ह्या संग्रहा भितर जाणवता. हे जे सगळे 5 घटक जे आसात ते खंय ना खंय कवितेंत वेगवेगळ्या नदरेन येतात. हांव केन्नाय म्हणटालो की आमचो जसो पणस जसो आमचें हें हांगचें एक फ्रूट, पूण ताचें आमी मार्केटींग योग्य पद्दतीन केलें ना अशें म्हाका दिसता. कारण पणसाचे वेगवेगळे प्रकार म्हणजे तो चाको करपा धरून तो पिकिल्लो पणस घरे ताची साठा करपा मेरेन जितले ते प्रकार आमकां मेळटले. आमी मार्केटींग करपाक शिकले ना अशें म्हाका दिसता. तेच तरेन म्हाका दिसता साहित्यांतल्यान दर्याक आनी दर्यान सांगिल्ली फिलॉसॉफी, दर्यान देगेक दिल्लें शाणेपण, देगेन आपली उक्तायिल्ली व्यथा ल्हारां कडेन, ल्हारान आपली दुखां वा जशें म्हाका दिसता ल्हारा पुस्तकां भितर ते म्हणटात की ल्हार जें आसा तें येतलें रडत वतलें परत रडत येतलें आपल्या कडेन अशे पद्दतीन. आनी रडत येतलें इतलेंच ना, तातूंत खारसाण आसा न्ही दुखांची ल्हारां भितर, दर एका ल्हारां भितर. अशा तरेन दर्याचें साहित्यीक भागाचेर बऱ्या अर्थान मार्केटींग कवितेंतल्यान जावंक पावलें ना, पूण तें आतां खऱ्या अर्थान देग दिगंता भितर जाणवता. ती रात आमी जी आमी हांगा म्हणजे
प्रूफय आसा, आमी तिगूय जाण आसात. आमी जे 2:30 मेरेन जागे रावले इन द सेन्स आमकां कळ्ळें ना, आमकां भानूय उरलें ना. आनी तो मेरेन म्हजे खातीर पोर्ट्रेट, पेंटिंग, रंग, पिशॉल हांचो अर्थ मर्यादीत स्वरुपात आशिल्लो. पूण ह्यो कविता आयकतकीच ताजो जो प्रतिकात्मक अर्थ जो ह्या कवितेंतल्यान आयला तो खऱ्यांनीच पिशें लायता. मधुशाला एक पुस्तक जें हांवें हायर सेकंडरीक आसतना वाचलें, कॉलेजीन आसतना वाचलें. MA करपाक लागतकीच परतें वाचचेंशें दिसलें नव्यान. आतां जेन्ना परत वाचता तेन्ना वेगळी फिलॉसॉफी जाणवता. सुरवातेक फकत मधुशाला हांवें वाचता आसतना म्हज्या विद्यार्थी दशेंत वाचता आसतना हांवें फकत सोऱ्याचो अर्थ घेतिल्लो. आज वाचता आसतना म्हाका भितर सोरो दिश्टीच पडना. ही जी धुंदी भितर आयल्या वेगळे तरेची. देग दिगंताच्या बाबतीनूय म्हज्या बाबतीन हेंच जालां. देग दिगंत त्या राती कडेन हांवें आयकल्ल्यो कविता. ताज्या उपरांत धरण बाबान म्हाका सॉफ्ट कॉपी म्हणजे सुरवातेच्या हातूंतली सॉफ्ट कॉपी धाडिल्ली पुस्तक येवच्या पयलीं त्यो एकान एक कविता वाचून काडल्यो त्यो. आनी पुस्तक आयल्या उपरांत ज्या क्रमान त्यो लायिल्ल्यो आसात त्या क्रमांचे नदरेंतल्यान एक कोणी म्हाका तो क्रम चड महत्वाचो. कारण तुमी ट्रेनीन जसो प्रवास करतात त्या वेळाचेर ताजें इंजीन खंय आसचें, पेंट्री खंय आसची, ताजे बाकीचे डबे खंय आसचे, जनरल खंय आसचे, बाकीचे खंयचे, हो एक जो ठरावीक क्रम आसता. आनी ते पद्दतीन मागीर प्रवाशांकूय ते एन्जॉय करपाक मेळटा वेगळ्या पद्दतीन. हो संग्रहय आमकां त्या एका वेगळ्या प्रवासांत व्हरता. पूण हांव प्रामाणीकपणान सांगता, हो संग्रह वाचल्या उपरांत लेगीत म्हजी अवस्था कशी जाल्ली आसा जाल्यार धरणबाब तुमच्याच कवितेंतल्यो 2 वळी हांव हांगा वाचता. ती म्हणजे वायड एंगल लावन लेगीत फ्रेम पुराय गावना. आतां फ्रेम पुराय गावना म्हणजे हो मुखार जें कितें आसा ताजो दोश न्ही. हेवटेन जो कॅमेराची जी लेन्स आसा ताजो दोश. आमकां आमची फ्रेम आतां रुंदावपाक कळपाक जाय. जितले फावटी आमी देग दिगंत वाचतले, भोवमानेस्त संजना प्रकाशन ज्या आसा तुमकांय हांव परबी भेटयता. एक सुंदर कविता संग्रह आमकां दिलो, भेटयलो. हाचे खातीर जीवन, जीण आनी मरण हाच्या संदर्भात हांवूय बी वेगळ्या वेगळ्या नदरेन कांय गोश्टी बिलीवच करना अजिबात. आनी हें पुस्तक म्हाका त्या गजालींची खरसाण चड अदीक वाडयतात म्हजे भितर. आनी म्हाका आनीक एका गजालीची वळख करून दितात की आज हांगा जो हांव आसा तो ह्या कुडी भितर आसा, पूण हांव आनीक खंय तरी आशिल्लो आनी म्हाका आनीक खंय तरी वचपाक जाय. सद्या पुरतो हांगा थांबता, म्हाका मुखार वचपाक जाय. देव बरें करूं. धरणबाब. दोतोर राजेबाब तुमकां सद्या पुरते तरी हांगाच रावूंक जाय आनी व्यासपीठाचेरूच रावपाक जाय. मागता तुमचे कडेन तुमची सुमार तुमी घेवची. ताजे पयलीं संजना पब्लिकेशनचे कारभारी दिनेश बाब मणेरकार हांचे कडेन मागता तांकां येवकाराची फुलां भेटोवची. जयपुराक आयिल्लो कवितेचो पूर न्हय. कितलेशेच वेळ म्हणसर खंय कवितेचे भासाभास जायत रावली आनी एक एक ल्हार आपटूचें तशें तशें कविता थंय थंय फुलत गेली. हय, आमी फाटले जेन्ना 2 वर्सांचो काळ म्हणटात, कसलो काळ आशिल्लो तो? कोरोनाचो काळ आशिल्लो. आनी क्वॉरंटायन जेन्ना म्हणटा तेन्ना सगळेच जाण आपापल्या घरान बंदिस्त जाले. फिजिकल डिस्टन्स, सोशल डिस्टन्स अशी काय काय उतरां आमकां आयकुपाक आयली. क्वॉरंटायन जायात म्हणून आयकुपाक आयली. सगळ्यांक एकांत असो आयलो खंय. धर्मानंद बाबाकूय बीन एकांत आयलो आसतलो ना. धर्मानंद बाबाक एकांत आयलो ना. कित्याक तर तांच्या वांगडा आशिल्ले कोण? ॲडव्होकेट सतीश बाब सोरा. संवाद सादीत रावलो. धर्मानंद बाब सतीश बाबा कडेन संवाद सादीत रावलो. कसलो संवाद आशिल्लो आयकुया. जयपुराक राजे आशिल्लो आनी पूर्णानंद आशिल्लो म्हणून तो जयपूर आशिल्लो. कवितेचो पूर आशिल्लो आनी संवाद आशिल्लो. तो संवाद केन्ना तरी एकांतांत जाल्ल्या मनाकडलो संवाद ह्या काव्य संग्रहांत आमकां दिसता. कविता आसा संवाद. एक संवाद तुज्या मजांतलो. एक संवाद तुज्या मजांतलो शेणला ह्या लारांच्या बोवाळांत. एक संवाद तुज्या मजांतलो शेणला ह्या लारांच्या बोवाळांत. म्हजे लागीं उतरां तशी उणीच आशिल्ली. म्हजे लागीं उतरां तशी उणीच आशिल्ली आनी बोटार मीच पळयतलीं वर्सां.
म्हजे लागीं उतरां उणीच आशिल्लीं आनी बोटार मेजपा इतलीं वर्सां जी केन्ना चवरलीच नात, जी केन्ना चवरलीच नात. कविता काणयो बरोव येता आशिल्ल्यो, पूण जनेल बंद करून बसलो जनेला लागीं. हांव कितलींशींच वर्सां एक जंगल वाडत गेलें, एक जंगल वाडत गेलें कॅनवासार. एक जंगल वाडत गेलें कॅनवासार, टिंब टिंब टिंब. वाट शेणली आनी एक संवाद तुज्या म्हज्यातलो. धन्यवाद. संवाद साधत रावतलो. संवाद साधलो सांजेच्या 6 वरांचेर. घड्याळांनी बीन सांजेची 6 वरां जाल्ली आसा. हय, ज्या इश्टाक हें पुस्तक ओंपिल्लें आसा त्या इश्टाकूच ताची याद आज ह्या आमी व्यासपीठाचेर करुया. मागता ह्या कार्यावळीचेर मोखील सूर्य ज्ञानपीठिकार श्री दामोदर मावजो तशेंच हेर मान्यवर तुमच्या हस्तुकी हे पुस्तक आतां लोकार्पण जावचें. इष्ट परिवाराच्या सांगातान सगळ्या मान्यवरांच्या सांगातान देग दिगंत बरोवपी धर्मानंद आयच्या ह्या पुस्तकाचे लोकार्पण हांगा जाल्ले आसा. तुमच्या सगळ्यांची ताळयांची पावती कवी धर्मानंद हांकां मेळिल्लीच आसा अशें आमी धरून वता. व्यासपीठाचेर बशिल्ले आसात, व्यासपीठाचेर आसनस्थ जाल्ले आसा ज्ञानपीठकार श्री दामोदर मावजो, आमचे तुमचे भाई मावजो. खऱ्यांनीच कोंकणीचें आंगण आनीकूय व्हडलें जालें. कोंकणीक हो मान सन्मान दुसरे फावट फावो जालो. आमकां उमेद आसा, आमकां आमचे मनी उचांबळ जाला आनी जेन्ना आमी म्हणटा जेन्ना आमकां खोस जाता, उमेद जाता, ताका शीममेर नासता. खऱ्यांनीच ज्ञानपीठकार श्री भाई मावजो तुमचे आपलेपण ते वेगळेच. पयल्या एका कार्यावळीन म्हणलें तुमचे कडेन आसा संवेदनशील मन, तुमचे कडेन आसा मुद्देसुद्ध एक विचार आनी ती तर्कशुद्ध नदरेन मांडपाची एक ताक. कथाकार भाई, कादंबरीकार भाई आनी जांचे साहित्य सगळ्या भाशांनी पावलां ते म्हणजे भाई. भाई कितें हे सगळ्या कोंकणी मनाक, कोंकणी जनमानसाक खबर आसा. भाई, तुमचे आपलेपण आमच्या मनाक राजंत आसा. तुमचो आदर सत्कार अशें म्हणना, पूण आमची एक लागणूक जाता. ज्ञानपीठकार ह्या मंचाचेर आसा, ह्या व्यासपीठाचेर आसा. आज कोंकणी मन, आयज गोंयचें मन, गोंयकार, गोंयपण सगळें व्हड जाला. कितलें व्हड जालां ताळयांनी दाखोवया. आनी आमच्या तुमच्या सांगातान एक आपलेपणाची आनी माय मोगाची शाल भाई. मागता श्री चारुदत्त पाणीग्रही हांचे कडेन गोंयकारांचो मोग ह्या सुतान, ह्या धाग्यान आसा. तो सगळो धाग्यांचो एक आप्रोस जावन ही शाल आज भाईक आमी भेटोवया. तुमचो मोग, तुमचो मायपास आमच्या खातीर, आमच्या भाई खातीर. मागता दौलत बाब हांचे कडेन फुलांच्या पाकळ्यान आसा तोच मोग, तोच मायपास आनी तेच आपलेपण. भाईची घरकान शैलाबाई आमच्या मदीं हांगा आसा. मानान आनी सन्मानान शैलाबाई तुमकां आमी ह्या मंचाचेर आमंत्रण दिता. म्हाका दिसता केन्ना केन्ना शैलाबाईचें नांव शैला आसचें न्ही, सावळी आसचें. भाईची सावळी म्हणटा आसतना ताजो दुसरो अर्थ घेवचो न्ही. भाईच्या दर एका कामान म्हाका दिसता भाई जे अक्षर जे भाईन बरयलां त्या अक्षरांतलो अ ते धरून बाकीचो सगळो र म्हणसर तातूंत जर आस्पावला जाल्यार ती शैलाबाई आमी तुमकां ह्या मंचाचेर येवकार दितात, तुमकां नमन करता. आनी जेन्ना भाईच्या साहित्याच्या विशीं आमी गाथन आसूं जावं ती भुरगीं मगेली ती आसूं, ते आतां ते जीव दिवं काय च्या मारूं हें आसा. म्हाका दिसता हांव एक ओपन सिक्रेट म्हणटा, ताचे ट्रान्सलेशनाचो दर एक वांटो, ताचे दर एक खीण शैलाबाईन सासपिला. तुमकां आमचें वंदन. मागता भाई आनी शैलाबाई
हांचो आशीर्वाद नव साहित्यिकांक आणि जे मुखावेली पिळगी आता आमच्या मुखार येतली साहित्यीक जावन येतली तांचो आशीर्वाद आमच्या सगळ्या खातीर मेळो. आशाबाईचो मोग आणि आशाबाईचे आपलेपण धर्मानंद बाबाच्या घरान जितले मेळटा तांकां सदांच मेळटा एक घरकान्न ह्या नात्यान, धर्मानंदाची घरकान्न ह्या नात्यान. आणि एक साहित्यिकाची एक वळख ही अशीच असता, सशक्त असता. देव बरें करूं. धर्मानंद बाबाचे इश्ट परिवार खंय खूब आसात. कोण कोण आसात? मडगांवकार आसात, प्रशांत बाब आसा, संदेश बाब आसा, प्रशांती आसतले आणि कोण कोण आसतले. सगळ्यांची जर नांवां घेवं वचत जाल्यार वेळ आनीकूय फुडें फुडें वतलो. धर्मानंद बाबाचे जे इश्ट आसा तेच सतीश बाबाचे आसतले. हय, बरोबर आसा. आणि कवी गुलजार अशें म्हणटात की सोचता हूं दोस्तों पर मुकदमा कर लूं, इसी बहाने तारीखों पर मुलाकात होगी. हांकां इश्टांक केन्नाच तारीख लागली ना. हे जाय तेन्ना मेळत रावले. तांचे एक इश्ट मानदीप चारुदत्त पाणीग्रही हांगा मंचाचेर आसात. आमी मागता तुमचे कडेन ह्या समयार तुमी उलोवप करचें. Good evening, everyone. Namaskar to everyone. This is evening where we get back our sanity. We get back our sanity after COVID, during war. We are going through a lot of turmoil everywhere. But trust poetry, trust sanity will be back to our lives. That is what poem brings to our life. Shri, respected Shri Maujo, Shri Havaldar, Dr. Kamath, Professor Mukunde, Mukunde Madam, Sanjana Publications, Dinesh, all of us here. This has been, as I mentioned, a journey back to sanity because the name itself, Dev Digant, takes us to the entire journey from shore to the horizon, from here, from thee here to thee there, from this microcosm to this horizon. So we understand where we originate from and where we dissolve. This journey from origin to the dissolve, to the dissolution, is probably the journey of life. And that's why so appropriate is the name of this book, the title of this book. Because as we all know, to be candid, many times the title doesn't justify the content doesn't follow the title. But here you would see a complete continuum of title and the content. Now the content follows the title because there is an immense honesty in the ode. If we remember something, if we reminisce something, then if we do that with honesty, everything comes out in that one entire journey. And that journey itself is so interesting in this book that it's a canvas. So if you were to ask me, I would say this is celluloid in poem. This book is a celluloid in poem. Why do I say this? Because when I had come here, I had thought that first I will speak about the poem, the poet, the times that we are going through, the environment, and all of us. But now I have reversed the chair order. So now I am coming from the book. So why this book? He's already mentioned the font size of the book, the choice of the page, the ease of reading. It all tells us that if we remember something or if we express ourselves, we express with honesty, with dedication, giving time, and that's why probably this is providential that today we are discussing all this and today it's being released when we are going through this turmoil. Because many days ahead we have been asking, we've been talking about this book, what is happening to this book, and oh no, the time will come. Now we know the time has come. For everything there is this right time. For an ode also there is a right time. And this is not only an ode or an elegy, but this is essentially celebration of life, I would say. Because there are many emotions in this book. Going to the first one, Ekant. It starts with Ekant, it ends with Umal Tanshir. So this order, this stretch
has been so beautiful a journey that I was completely immersed in. In fact, I have taken a deep dive on Ekant. So I understood Ekant as follows: lone, restive, edgy. He was with my poems. He would yearn always, pluck the lone ones from these. It's a bouquet, pluck the lone ones from these and give me. Pluck them and give me. Then I ask him, what would be left behind? If I give you all of this, what would be left behind? His smirk would say, he would say with a smirk, and that smirk tells everything about this poem. The smirk is the soul of this poem. The smirk would, with a smirk, he would say, those who long solitude, wear heart, not watch on their sleeves. They wear heart on their sleeves. But as he departed, he left the heart on the canvas and the watch on the shore. That's the beauty of Ekant. That's the beauty of melancholy. That's the beauty of solitude. How beautifully it has been celebrated. What do you see in this celebration? You see a filmmaker in celebration. In this entire depiction, you see the canvas, you see the frame, you see the entire horizon bringing the emotions in those smaller than pebbles. Those are there on the beach, which don't hurt you, but which actually gives you a tingling feeling. That's the beauty of Dharmanandji as a filmmaker, with an ode, with lots of emotions in mind, trying to express himself with the language of humanity. That's the entirety of the Ekdigant. This was the perspective I wanted to share with all of you. Another very interesting aspect of this book, of the poems, is the brevity. Let me take a few minutes to explain you the brevity. In Uttara, he says, what are words? Where do words stay? One wave and words are smudged. I would not say dissolved, they're smudged. They're everywhere. They're finished. This is a poem. In Twitter age, we talk so much about brevity. We talk so much about 140 words being written, 140 characters being written. But this is where we celebrate literature with brevity poem. When you have everything to say, you say it in a few words. When you don't have everything to say, when your thoughts are fractured, you take maybe this long. That's good, but this is also good. So the brevity aspect of writing poems is something I want all of us to celebrate in this book. We really are so much enamored by this book and so much addicted to your style of writing in these many days that you have already got the book or got the manuscript to share to all of us, that we think you have given a new direction to our thoughts. And why I'm saying this with emphasis is because Deg Digant poems should go national. They should be translated. That's why I'm emphasizing so much on the adaptability, the acceptability, and the assimilation that can happen with Deg Digant. I'll give you another example. In Sur, he brings a solid metaphor. Why I'm saying solid is, solid might not be the right word in terms of the softness of the poem, but solid is the word in terms of exactness of getting a synchronization of thoughts. He's saying that in the morning there were three sounds. The Pawala's pom-pom, Luciana's sax, and ambulance siren. But you
were in tandem with the ambulance siren. So what does this mean? This means essentially connecting yourself to the environment and finding a link, a consonance. We are living in a world of dissonance. There is so much of dissonance everywhere. There's so much of a strange sense of not belonging, distancing oneself from what is happening. But here we are transcending the gap, and we are saying that there is no distance. Everything that happens connects to us, and everything that connects to me happens everywhere. So if you read the poem also reads you. And if that happens, the connect is established. You don't have to do anything. They say that when you read a poem, it either clicks or it doesn't click. You don't make it happen. You don't have to like a poem. The poem also has to like you. So why I'm saying this is because the context under which we are all here is the context of this magic, the click. We are all here because there is a connect. There is a connect with the poet, the thinker. There is a connect with our times. There is a connect with the environment. And there is a connect with human relations. Remembering a soulmate is something which is getting rarer these days. It is getting rarer these days because of pressure of everything. Pressure of time, pressure of stress, pressure of relations, pressure of no relations, pressure of relations in the pretensions of no relations, and vice versa otherwise. So there are a lot of complications increasing in these times. Having this kind of a complete immersion into one's life, into one's relationships, into one's moments. Everything in these poems is about moments. That's why I started off by saying Dekh Digant, the appropriateness of Dekh Digant, the name. From the shore to the horizon, from the moment to the dissolution, from this click to the larger click, which you can say the supreme, which you can say the environment, which you can say the stratosphere, the clouds. So he says, in one of the poems, he says that I am taking the cloud on my head and I have got the body outside. So the day I decide, I leave the body there on the shore and I'll depart. So the ephemeral life, the transient life, that life is here, life is not there tomorrow, is so well celebrated. I'm using the word celebrated deliberately because so well used in everyday's life, in everyday's remembering, that dissolves, that no more becomes ephemeral. If you treat something which is very momentary as something momentary, it will cease to be momentary. That's why we say, if you watch life, if I suddenly go away, I leave, I sit here and I watch life, then everything in life becomes so watchful, so steady, and so undisturbed that I realize, why was I so disturbed earlier? And that's again which is reflected in another poem, which is Rin. In Rin, he remembers the melancholy of Talat Mahmud, the melancholy of Gurudutt. Now, what is the analogy? Why are we talking about these characters when we are talking about Dekh Digant? The analogy is, we are so human, we have our own peculiarities, but with the peculiarities, if we celebrate, then we are also those humans having those peculiarities. So there is no discrimination. So there is no value judgment.
When value judgment comes, we separate ourselves. If we don't separate, if it is all in tandem, if it is all in sync, if it is in straight line, then there is no value judgment and everything flows. Life is a flow. This is what Devdigant says. Life is a flow. This flow could be a wave, could be a shore, from a shore to the horizon. It could be from a top to the bottom, or it could be from the left side to the right side. Because in Sepoy, he says, and Sepoy is dedicated to a very close friend of mine, Pushpa. And in Sepoy, he mentions that whenever I open my eyes, there is high tide. So for a shell, whenever you open your eyes, there is high tide. That's how I look at my life. That's the filmmaker in him. That's the camera speaking. And when the camera becomes one transplanted in your soul, it's not a machine. Camera is not a machine. It's an additional eye, probably a third eye. Probably that's why you see what you can't see, but yet you see. So this is something I wanted to tell you. And also, I wanted to say that that's been my experience with Devdigant, and I'm sure that will be your experience also. I can't take much time. I have limited time to speak. To read a poem is to hear with your eyes, and to hear a poem is to see with your ears. That's what Devdigant does. Thank you so much. And this is opening a floodgate for Devdigant to be at the national levels, to be translated, to go far and wide, because human emotions transcend everything, even the clouds. He's in love with canvas, he's in love with windows. He has opened windows in the canvas. He has opened windows in the canvas, had the audacity to see colored reflections, colored shadows. So, hats off to your audacity, and hats off to your absolute stunning imagery. ओडिसी रचनाकार चारुदत्त पाणिग्रही, टाइम्स ऑफ इंडियाचे लेखक चारुदत्त पाणिग्रही, कॉर्पोरेट सेक्टरातले एक प्रज्वलित असे नाव चारुदत्त पाणिग्रही, आणि स्वच्छ तरल आणि अळंग उतरांचे धनी आमी जर म्हणटा आसत, उतरां काळजांत शिजता जावं ती मागीर तकलेन शिजता, पण म्हाका दिसता तांच्या तकलेन आनी काळजांत एकाच बरोबर शिजता, आनी ती अभिव्यक्ती आतां आमी आयकली, ते म्हळ्यार चारुदत्त पाणिग्रही. धन्यवाद तुमकां. पुस्तक हांगा उजवाडा आयला, पुस्तकाची प्रत सगळ्यांक आमी म्हणजे कांय जाणांक मान्यवरांक आमी भेटोवपाचें आसा, पूण मुखेलपणान एक नांव आमी हांगा एक औपचारिकता न्ही, एक तातूंत एक देग आसा, तातूंत एक सया आसा. आमी मागता मानान आनी सन्मानान सतीशबाब सोनकांची घरकान्न हर्षदा वायकेरकार हांगा उपस्थित आसा. मागता तुमचे कडेन ही प्रत ज्ञानपीठकार श्री भाई मौजो हांच्या हातांतल्यान तुमी घेवची. धर्मानंदबाब बेर्डेकार हांचे कडेन मागता फुलां भेटोवन तांकां अभिवादन करचें आनी ह्या पुस्तकाची प्रत तांकां भेटोवची. सरकारी सेवेतले उच्च असे अधिकारी, उचल्या मानाचे अधिकारी म्हणल्यार दौलतबाब हवालदार. एक चोखंदळ वाचक दौलतबाब हवालदार. सिनेमाचो कितलोसोच तांचो गाढो असो अभ्यास आसा, दाटसाण आसा तातूंत दौलतबाब हवालदार. आणि जेन्ना जेन्ना तांकां मेळत जाता तेन्ना तेन्ना ते मुजरत म्हणटा, आमच्या म्हणजे म्हाका आनी पुर्णान दाखयता, आमच्या घरी या तुमी. खंयच्या घरा? म्हापशा. कित्याक थंय एक वेगळीच लगेज आसा. कसली लगेज? पुस्तकांची. ती लगेज केन्नाच शेणची ना. ती लगेज जाणी जाणी पळयल्या आणि ती लगेज जाणी जाणी वाचल्या. खऱ्यांनीच दौलतबाब हवालदार हांकां आमी मानान एक वंदन करता. पूण ताचे पयलीं शेणिल्ली लगेज एक कविता ह्याही पुस्तकान आसा. तुमच्या मुखार रुपान पुर्णानंद. शेणिल्ली लगेज. अचकीत तूं दिसता जनेलांत. अचकीत तूं दिसता जनेलांत. विरुद्ध दिकेन वचपी
2 रेलगाडयो आणि आमी दोगांय. अस्तित्व दिसता जनेलांत विरुद्ध दिकेन वचपी 2 रेलगाडयो आणि आमी दोगांय. प्लॅटफॉर्माचेर सुक्तीची शांतताय. प्लॅटफॉर्माचेर सुक्तीची शांतताय. पयस पयस वचपी ल्हारां, पयस सावन म्हऱ्यांत येवपी ल्हारां. तूं देंवता प्लॅटफॉर्मार. तूं देंवता प्लॅटफॉर्मार. प्लॅटफॉर्मार फकत तूं आनी हांव. तूं उलयता, हांव आयकतां. तूं आयकता, हांव उलयतां. भान ना. फाटसावन 2 रेल्वे गाडयो सुटल्यो केन्नाच लगेच शेणटा. आतां मुखावेलो प्रवास शेणटा. विदावट लगेज. मुखावेलो प्रवास विदावट लगेज. लगेजीन कितें आशिल्लें? सपना, तुजे लगेजीन यादी. तूं खंय वतालो? देगेर हांव देगी सावन आयलां. हांव खंयूय आसूं, एक वाट तिनसांजची. हांव खंय आसूं, एक वाट तिनसांजची. चलत येता म्हजे मेरेन, घेवन वता म्हाका दर्या देगेर. घेवन वता म्हाका दर्या देगेर. ही देग एक रेल्वे प्लॅटफॉर्म. ही देग एक रेल्वे प्लॅटफॉर्मचो. हांव म्हजी शेणिल्ली लगेज सोदतां देगेर तिनसांजचो. हांव म्हजी शेणिल्ली लगेज सोदतां देगेर तिनसांजचो. तिनसांजचो. लगेच शेणल्या आसतली. आमी तुमी कोण शेणीत ना. यादी कितल्योश्योच आसात. प्रतिक्रिया कितल्योश्योच आसा. अभिव्यक्ती कितलीशी आसा. मागता दौलतबाब हवालदार हांचे कडेन तुमी तुमची अभिव्यक्ती हांगा उक्तावची. नमस्कार. व्यासपीठावर उपस्थित असलेले ज्ञानपीठकार, आमचे इष्ट भाई मावजो धर्मानंद नंदकुमार पानिग्रेही, आमचे सगळे इष्ट राजे पवार, दीपा मुरकुंडे. I know slightly we are stretched and the group from Madgaon also is here. Normally Madgaon can reach these days because of the road little late, and Leo Khat already said about that possibly they may reach late subsequently. Before liberation of Goa, in the first half of 20th century, there were 4 important poets in Portugal. One was Alvaro Campos, Alberto Cairo, Ricardo Reis, and Fernando Pessoa. Pessoa died somewhere in the mid of the century. After 10 years after his death, they found a big wooden trunk in his house. Dharmanand also has a wooden trunk in his house because whatever he has published is a subset of what he has written. He has written so many things. And then those researchers, they found that there was only one poet in Portugal before 61, and that was Fernando Pessoa, and he was writing under different names. And they also found his very important diary, that was a book of disquiet. It was also written under a different name, Mr. Soares, Fernando Soares, his name. The issue here is, in the act of writing, unconsciously, many times unconsciously, one becomes somebody else. And what I feel, Dharmanand has become somebody else. He is somebody else from, say, Pali Hill, Mumbai. He is somebody else from Shantines, Ranji. He is somebody else from Kalangut with a canvas and brush in his hand. I leave it to your imagination. The second issue for me was, as it was also Panigree said, that Dharmanand is a filmmaker. And yes, that filmmaking has an effect on his writing of his poetry.
But filmmaking is different and poetry is different. Filmmaking, you need several things together. There is a chaos, there is a impurity. You need locations, you need actors, you need script, you need dialogues. You need a lot of technical things also, camera, editing, and most of all, you need money. Because film is no longer an art, it's an industry. And the director, the filmmaker, has to create an order out of this chaos. But alternately, when somebody is writing a poet, even a filmmaker is writing a poet, he starts with the purity of a blank paper. What a poet needs? He needs a paper and a pen. That's pure thing. I mean, that's also true for a painting, that's also true for a music. If you read Dharmanand's poets, reread, see it again, you will find those are visuals like a film. There is a sound like a music. There is also a beauty and colors like a painting. Dharmanand continuously has been painting in his poems without a brush or without a paint. He's showing us the visual world around us in a different photographic angles. Somebody said the wide angle, the close angle, all those angles, but without a camera. There's also music in his poems without actually musical instruments being played. Most of the good writers and even the good filmmakers over a time, they moderately invent a style, a language of their own. I feel that this is the third poetry collection by Dharmanand, and this collection somehow, I have not read first two, but what I find is Dharmanand has been successful in inventing his own style and language. And that is, I consider, one of the greatest achievements as a poet, as a filmmaker. Third issue for me was when a poet like a Dharmanand writes a poetry or a collection of poems, it is also a reaction to the present world. So what is that present world today? Yes, it is a pandemic time. There is a fear of a death. There is a forced isolation. But then, as a human beings, we have seen isolation. We have seen death. What is new in this pandemic? What is the new last 2 years is basically a feeling, a sense of disorientation. Increasingly, whatever we hear and whatever we read is factually incorrect. And still, most of our friends and most of the majority of the people, they keep on believing in that falsehood, those half-truths, those lies. It has a dangerous impact on any democratic society, but more than that, it has created a sense of a disorientation. And this was a time of a disorientation where you need somebody from a Shantiness who can orient us, who can guide us, at least show us a compass, a direction. So therefore, at a very personal level, I feel that it was a sudden disappearance of Satish Sonal, and the void which was created after his disappearance, now that looms large over this poetry collection. I know most of the psychologists, what they have done, they have identified the stages of the way which human beings they react if there is a sudden death in your family, or you go for some checkup and you find out that you have got a terminal illness. The first reaction with the sudden death or terminal illness is denial. How can this happen? How can this happen to me? But the second reaction is anger. The anger explodes. Anger explodes the moment you are not able to deny the fact. Third stage, you start negotiating.
you say, yes, we are all travelers on this planet. And yes, we have spent a lot of time together. So it doesn't matter that one goes early and I follow him. Then, after all these three stages, the fourth stage is also important. And that's the sum total of all these three, that's the depression. The depression sets in. And the last stage, the fifth stage, is acceptance. Yes, we come in terms of that reality. If you see Raman's poems, you see all these emotions. Particularly that poem, the disquiet, the aswast, what Murkundi said, and I agree with that. Now that poem, if you read, it's on page 36, if you read that poem, what you will find, the anger explodes, and it's beautifully written. The anger explodes, but at the end of the poem, the depression sets in. So you will find this mixture of these emotions, and many of these reactions are of an unconscious mind. It's not necessarily that the poet is aware of that. And for a reader, you have to read over and over again to understand this. I can sum up, I don't want to take much time, I can sum up the mood of the poet in writing this poem. Now that's basically of a disquiet mind. The mood of a disquiet mind. But there is a dilemma. And that dilemma in a simple words is how to go on living when your spirit is broken. Now that you see in many of the poems. How to go on. And as the literature and the philosophers have already told us that the death doesn't harm us more. It is the living, it's a beloved living which harms us more, particularly when our spirit is broken. That we have seen, because we have seen several deaths last 2 years. And we have seen how it affects us. Lastly, I have seen Dharman personally, the way he was intensely involved in writing these poems. He was intensely involved telling these poems to his friends, the friends of Satish Sonal. I have seen how the book came out beautifully, about Dinesh Manerkar, the printer, the layout designer, and then it's very rare to have a hardcover beautiful book for poetry, because the place for poetry is shrinking in bookshops. Even people rarely take a book of collection of a poem and completely read it. In spite of that, that is my personal opinion. Again, Dinesh Manerkar has done a beautiful job, and he, as he announced, he has a vision. He said he will concentrate on the translations in Konkani to other languages. Now that's one of the very important vision he has. And good thing that he is doing. After seeing all these things, particularly his involvement in writing the poetry, having this program, calling the friends of Satish Sonal after the end of this third wave, I feel that the soul of Satish Sonal may have found a release. Thank you. देग दिगंत आमच्या मुखार तुमच्या मुखार देग दिगंतांत कितल्योश्योच कविता 111 कविता आणि 111 कवितांचो जेन्ना आमी तांचे वाचन करतले आमच्या पद्दतीन आमी अर्थ लायतले अशें धर्मानंद बाबूच म्हणटा आपणे कविता बरयल्या तुमी वाचत तुमकां जाय तो तुमी अर्थ लावन घेयात देग दिगंतांत आसा एक व्हड कॅनवास एक विजन आणि तातूंत आसा ताचे पयलींच एक प्रस्तावना डॉ नंदकुमार कामत आणि समीक्षणीय अशा आपल्या उतरांतल्यान ताची प्रस्तावना बरयल्या चड वेळ घेनासतना डॉ नंदकुमार कामत हांचे कडेन मागता तांचे विजन तुमच्या उतरांतल्यान आयकाल खूपच आसा डॉ नंदकुमार कामत ज्ञानपीठकार श्री भाई मौजो हांगा मंचाचेर आसात भाई बद्दल आनी काय सांगपाचें ना भाईची वळख भाईच्या साहित्याची वळख सगळ्यांक खबर आसा मागता श्री भाई मौजो हांचे कडेन ह्या समयात तुम्ही उलोवप करचे विधी बशिल्ले मानेस्त मुखार बशिल्ले मानेस्त पयलीं सद्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा
डॉक्टर नंदकुमार कामत म्हाका हुस्को आशिल्लो निमाणें उलोवप म्हणटकीर म्हाका उलोवपा इल्ली संद कमी मेळटली काय कितें वेळ खूब जाल्लो आसा पूण म्हाका दिसता आतां तो हुस्को करपाचें काम ताजें मागीर हांव उलयतां खरें म्हणजे इश्टानो हांव केन्ना भाशण बरोवन हाडना पॉयंट्स बी हाडटा पूण ह्या फावटी म्हाका दिसलें की वेग दिगंत वाचतकीच म्हाका दिसलें की ना म्हाका जर पुस्तकाक न्याय दिवपा जाय कवीक न्याय दिवपा जाय जाल्यार हांव हें बरोवनूच तुमच्या मुखार वाचतलो हांव जाणा बरयता कितें जाता एक आय कॉन्टेक्ट उरना आनी ताका लागून बोरींग जाता पूण तरी आसतना ती रिस्क घेवनूय बी हांव तुमच्या मुखार जें कितें म्हाका दिसलें वेग दिगंत वाचले उपरांत तें तुमच्या मुखार दवरता इश्टानो म्हाका केन्ना केन्ना एक प्रश्न पडटा कवी शब्दांची निर्मिती करता काय शब्दच कवींची निर्मिती करता आनी हो प्रश्न म्हणजे तसो सादोच म्हणजे ताती पयलीं काय कोंडी पयलीं हो आमकां सदांच पडला आनी त्याच तरेचो हो प्रश्न पूण हो ह्या प्रश्नाक आमकां वेगळी वेगळ्यो जापो मेळ्ळ्यात आमकां आमगेले जुवांवाच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणे ते म्हणटात इन द बिगिनींग देर वॉज वर्ड इन द बिगिनींग देर वॉज वर्ड अँड द वर्ड वॉज वीथ गॉड द वर्ड बिकेम गॉड आतां हें आमी सगळे कडेन आयकतात आमी आमच्या मायथॉलॉजींत बी आमी आयकलां की अक्षर हें ब्रह्म म्हणजे ताका कितें कितें डिवायन वर्डाक कितें डिवायन सिग्निफिकन्स आसा हें आमी मान्य करता हांव देव मानिना पूण शब्दांच्या निर्मितीची अप्रिमात तांक जी आसा ती मात हांव मानता शब्द आद्य हें जर आमी मानलें जाल्यार तातूंतल्यान पयलू भायर सरलो तो कलाविष्कार म्हळ्यार कविता अशें म्हाका दिसता साहित्यांतलो हुंकार पयलू हुंकार म्हळ्यार कविता तुमी जाणात जेन्ना शृंगारांत क्रौंच पक्ष्यांचे युगल रममाण आशिल्ले अशे वेळार एका पाद्यान तीर सोडून एकल्याचो वध केलो एकल्याची हत्या जाली ते प्रत्यक्ष पळोवपी वाल्मिकीच्या तोंडांतसून खंय त्याच वेळार जो व्यथीत जालो आनी ताचे विलाप जे ताका सांगपाचे आशिल्ले तो एक श्राप जावन भायर सरलो तो काव्यमय आशिल्लो ह्या व्यथेंतसून अभिव्यक्त जावन जो ह्या व्यथेतून अभिव्यक्त जाल्ल्या त्या विलापाक लागूनच उपरांत रामायण सारकें महाकाव्य निर्माण जावंक पावलें असली ही व्यथाच मनशाक अभिव्यक्त करता हाजेर म्हजो पुराय भावार्थ आसा आमचो सगळ्याचोच इश्ट सतीश सतीशाचे अचकीत वचपान जायते जाणांचे मनाक जायते तरेच्यो वेदना जाल्यो पूण जणेतल्याक दुख्ख जालें पूण धर्मानंदाक ताची खरसाण एक वेगळी तरेन जाणवली हे तागेली कविता वाचले उपरांत किंवा ताचे उपरांत ताच्या संपर्कांत जे आसा तांकां खबर आसा देग दिगंत म्हळ्यार एका इश्टाचो सासणाचो पैसावो घडोवपी नियतीन केल्ल्या अन्यायाचेर एका वाल्मिकीचो विलाप अशें हांव समजतां त्या विलापांतल्यान वाल्मिकीक आपणाले अभिव्यक्तीची तांक होलमली तश्योच ह्या कविता वरवीं धर्मानंदाकी ती उर्मली आसूये त्या निमतान एक सुंदर कविता संग्रह आमकां काव्य मोगीक वाचूंक मेळ्ळो वाचूंकच न्ही तो अणभवूंक मेळ्ळो हाची खोशी आमचे मदीं नाशिल्ल्या सतीशाकय जाली आसूये अशें म्हाका दिसता धर्मानंदान म्हाका जेन्ना म्हाका ब्लग बरोवपाक लायलो तेन्नाच हांवें ताका सांगिल्लें आरे हांव कवी न्ही कोणें कवीक सांग तें बरोवपाक ताणें आग्रो धरलो म्हज्यानी ना म्हणून जालें ना तेन्ना परतून ताणें हांगा ह्या पुस्तकाच्या विमोचनाक म्हाका म्हज्या हातान जावचें म्हणून आग्रो धरलो तोय म्हज्यान मोडूंक जालें ना हांव कथालेखक आसलो ताजें कारण हांव सोदूंक लागलो हांव जरी कथालेखक आसलो तरी हांव सदांच कवी मदीं रममाण जाल्लो आसा सदांच रमला जावं मागीर बाकीबाब बोरकार जावं विंदा करंदीकर जावं नारायण सुर्वे जावं नामदेव ढसाळ आयचे केकी दारूवाला माधव बोरकार आनी आमचे गुलजार हांचे कडेन हांकां हांव खूब मानता लागींच्यान वळखतात पूण तांचे बद्दल खूब मान
म्हजे मनात आसा आनी हांव कवीक जसो लागीं तशी म्हजी कथाय बी कवितेक लागीं अशें हांव मानतां. खंयचो लेखक हो आपणालो जॉनर जो आसा, आपल्यालो जो साहित्य प्रकार आसा आपूण केळयल्लो तो सगळ्यात श्रेश्ठ अशें ताका दिसता. तातूंत चूक कांय ना. पूण हांव म्हाका दिसता, हांव नमळेकायेन मानता, नमळायेन सांगता तुमकां की म्हाका जाल्यार दिसता की कविता हो सगळ्यांत सर्वश्रेश्ठ असो साहित्य प्रकार. एक म्हळ्यार ताजी कांय फिचर्स जी आसात, सगळ्यांत म्हत्वाची ते म्हळ्यार ती अर्थगर्भ आसता, अल्पाक्षरी आसता आनी संदिग्ध आसता. आनी ह्या गुणाक लागून ती कथे परस चडशी वयर अशें म्हाका दिसता. निर्मल वर्मा हो एक लेखक, कथा लेखक, तो सदांच म्हणी की अ शॉर्ट स्टोरी इज बॉर्न आउट ऑफ डिझायर टू एक्सपांड ऑन ए पोएम इन द नॅरेटिव्ह स्टायल ऑफ अ नॉवल. आनी हांव ताजे कडेन सहमत आसा, कारण हांव मानता की कथा हो कवितेचो विस्तारीत रूपकार. आनी म्हाका दिसता आनी त्याच भावनेन हांवें तुवें जे कथा आनी कवितेचें नातें जुळोवन हाडलां ह्या खातीर तुका अभिनंदनीय म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा ताका आनी तशेंच संजना पब्लिकेशनाक. इश्टानो, आज तुमी हांगा खूब व्हडले संख्येन आसात. हांव जाणा ह्या दिसांनी फाटलीं 3 वर्सां आमकां ही संवय ना इतले संख्येन येवपाचें किंवा सोशल डिस्टन्सींग विसरून लागीं बसपाचें. तुमी खूब व्हडले संख्येन हांगा हाजीर आसात, तें पळोवन खूब बरें दिसता. कारण मनशाच्या सांस्कृतीक उन्नयनाची साक्षीदार म्हळ्यार कविता. आनी ह्या कवितेक जो लेखता अशे तरेचो समाज आमचे मदीं आसा हें पळोवपाक आनंद दिसता. कारण आमी खरें म्हळ्यार आमी अपेक्षा धरपाची त्या सरकारा कडच्यान आतां अपेक्षा धरपाची ना, कारण कला आनी साहित्याचें तांकां पळोवन गेल्लें ना हें आमी पळयतात आनी आमकां तें कळटा. समाज जेन्ना साहित्याक फाट करतलो तेन्ना की खऱ्या अर्थान आमकां हुस्को करचो पडटलो. हांव म्हणटलो की समाजाची अबरगत सुरू जातली. पूण तुमी ज्या संख्येन हांगा हाजीर आसात तें पळयल्यार म्हज्या मनांत आशा जी म्हगेर आशिल्लीच ती इल्ली चड उबारून आयल्या. आनी म्हाका खात्री आसा की साहित्याक बरे दीस येतले ना येतले पूण वायट दीस तरी येवंक ना. इश्टानो, कोण तरी एक विचारवंतान म्हणलां की नेशन्स आर बॉर्न इन द हार्ट्स ऑफ पोएट्स. they die or prosper in the hands of politicians. आमी कोणाचेर भरोसो दिवन जेवपाचें हें आमी थारावया. जो मेरेन तुमचे सारके लोकांच्या काळजांत साहित्याक कवितेक मान आसा तो पर्यंत म्हाका हुस्को दिसना. हुस्को मार भिस्क्यार अशें म्हणपी हो अशें म्हणनासतना मनांनी आपलें काम करपी, आपले वाटेन चलपी हो कलाकार धर्मानंद वेर्णेकार. धर्मानंदाची खूब फावटी म्हाका विचारता कोण धर्मानंद, हो कोण मनीस. हांव म्हणटा तो धर्मानंद हो फिल्म मेकर. आज हाजे मुखार हांव तशें म्हणचो ना. ऑफकोर्स तो फिल्म मेकर, पण हाजे मुखार तो म्हणचो ना. कित्याक सिनेमा, चित्रकला, कविता हांचे कडेन निखटी संवकळ दवरून न्ही तर ताची सोबीत सांगड घालपी हो एक कलाकार अशें म्हाका तो हाजे मुखार मेकळेपणान लोकांक सांगूंक जाय. कित्याक ही मल्टी डिसिप्लिनरी जी वृत्ती आसा सगळें घेवन बरोबर घेवन मुखार वचपाची ती ताजी थाय हांवें थंय पळयली. आनी तेन्नाच्यान म्हाका दिसता ही भोंवताची जी ताजी त्रास आसा ताजी वळख मेळपाक म्हाका देगदेगंत उजवाडा येवपाची वाट पळोवची पडली, तिश्टूची पडली म्हाका थोडे वेळ. पूण ही तिश्टावणी फुकट घेतली ना. हांव म्हणटा की ह्या तिश्टावणेन आज म्हजें मन तांगेली कविता वाचली उपरांत तरी म्हजें मन विशुद्ध आनी प्रसन्न जाल्लें आसा. आयज ह्या कविता झेलाचो थोडोसो परामर्श घेतला. हांव जाणा आमचे सूत्रसंचालक जावं रमाबाईन आनी ताजे परसी आमगेलो कवी मित्र राजयान ह्या हाजेर उलयल्लो आसा. तरी आसतना तांगेली थोडीशीं उतरां घेता आनी कविलीं थोडीशीं उतरां उश्णी घेवन हांव तागेले पुस्तकांत जें म्हाका मेळ्ळें तागेले कॅनवासाचेर तें जीवन हो एक कॅनवास अशें तो लेखता. आनी ह्या कॅनवासाचेर जें जें म्हाका दिश्टी पडलें तेंच हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. इश्टानो, खुबशे कवी जे असतात तांकां कवितेची पयलीं वाटेनीची विशीं वेदना जातात, ते परमतात, ते कश्टतात आनी मागीर कवितेचो जन्म जाता. धर्मानंद ताका आडवाद असना पूण थोडोसो वेगळो आसा. ताचो स्वास घुस्पट्टा, ताजें मन हुमकळटा, ताजे काळजांत किसकिसता
आनी आताक येतसो दिसता. आनी तिनसांजेर तागेली कविता जेन्ना जल्म घेता तेन्ना तो तिनसांनीच काडून कॅनवासार ओतता, रकयता. आनी कॅनवासार काळीज दवरता, वस्ती कॅनवासार सोडटा, ताचें मळब कॅनवासार विस्कटता. हे कॅनवासाचे वेगळे जे आयाम आसात ते आमकां तागे कवितेन दिश्टी पडटा. कॅनवास ताचे अभिव्यक्तीचो वांटो आसा, तो शांत आसा आनी कवितेन सांगला तशें ताका अस्वस्थीय आसा. ताचो चेहरो घुस्पता कॅनवासार, एप्रिहेन्शन आसता ताका. कारण दोंगर पेटला, झाडां पेट्टात आनी तांचो धुंवर कॅनवासार पातळटा. ताच्या हातांतले रंग ओले आसात तो मेरेन चित्र पूर्ण जावपाक जाय. केन्ना केन्ना तो वाट पळयता कॅनवास सोंपपाची. बायटीन सुटका जातकच आतां वैजीन भुरग्याक धुवन पुसून दाखोवपाक हाडपाची वाट पळयता तशी ह्या कवीच्या बोमलेची नाळ कॅनवासा कडेन जोडिल्ली आसा. कशी ती पळयात. केन्ना केन्ना तिचे दोळ्यांत भरती येता. ताचे कवितेक केन्ना केन्ना तिचे दोळ्यांत भरती येता आनी कवीचो ओलो जाता कॅनवास. आनी मागीर वाट पळोवची पडटा कॅनवास सुटपाची. केन्ना केन्ना कवी अज्ञानात शेणटा आनी परतीचे वाटेर जेन्ना पळयता तेन्ना सया बदलता हाचे कॅनवासा वयल्या रंगांची. तो पळयता तारवांची रंगीत शिडां कॅनवासार. मागीर कवी मनाचें सुकणें सोडटा त्या कॅनवासार. तें प्रवाहा विरुद्ध जें शीड धरपी तारू आसा ताचो सोद घेवपाक. आनी जेन्ना तारू लागता काळजाचे देगेर ब्रश चलता तागेलो कॅनवासार. केन्ना केन्ना ताच्यो यादी देग लिपयतात रेंवे पोंदाक. दिसता हांव दर्या लागीं गांवांत वाडिल्लो आसा, दर्यार खेळिल्लो आसा म्हणून म्हाका चड जाणवता तुगेले. ताची यादी देग लिपयतात रेंवे पोंदाक. थंय जातात यादी लिपयतात यादी देग लिपयता रेंवे पोंदाक आनी थंय जातात तांची खडपां. यादींची खडपां तांची रेंव आनी तांचे वयर ल्हारां. मागीर ती ल्हारां ताच्या मनामोगीन दिल्ल्या तुऱ्यांतलीं फुलां जातात कॅनवासार आनी पातळटात देगभर आनी कॅनवासभर. केन्ना केन्ना ओले खीण पारजताचो परमळ आनी बळकीचे रंग घेवन मनमोगीच्या स्पर्शाचे खीण तो सारयता कॅनवासार. केन्ना केन्ना ताका देग पितारतना देगच आडखळ करता तेन्ना चार वेळा पिनून उडोवचे पडटात कॅनवास. केन्ना केन्ना सांगातान चलतना परतीच्या वाटेर एक ल्हार शेणटा तेन्ना हाच्या काळजांची स्पंदनां भायर आयकूंक येवची न्ही म्हणून मोनी दुखां धुयतात हाजो कॅनवास. वांगडान वाट चलतना केन्ना केन्ना कोण फुडें वता, कोण फाटीं पडटा, कोण ओडटा, कोण धुकलता. ही गोंधळावपी रंगियाळी गर्दी दिसता का ताच्या कॅनवासार. कोणाचे मुखामळ वळख दाखयता हाचे कॅनवासार. केन्ना एकांताचे सूर भावत येतात सुकोवपाक हाजो कॅनवास. केन्ना तो काळजाचे इश्ट लागींच आशिल्ल्याचो भास जाता कॅनवासार. केन्ना केन्ना जनेल उगडटनाच देगभर पातळिल्ल्यो ल्हाराच्यो कवच्यो ताचे पडबिंबाक रक्तबंबाळ करता हाचे कॅनवासार. केन्ना केन्ना दोळ्यांतले दोन थेंबे चित्रांतल्या ओठार देंवतात. कवी नेत्रदान करता ताचे खातीर. कोणा खातीर? जाचो कोरोच उरला कॅनवास. केन्ना केन्ना ल्हारां वेस्ता सुर्या अस्तमता तेन्ना हो तिनसानच हाडून रकयता कॅनवासार. केन्ना सूर्य सावळी सारयता अस्तमता हाचे कॅनवासार आनी चंद्रिमय थकता पासोळे मारतना हाचे कॅनवासारच. केन्ना केन्ना हातावयली रॅग आनी चलत आयल्या ती देग सोंपत येता. आनी हातावयली देग म्हणजे लक्षांत आयला. हातावयली रॅग आनी चलत आयल्या ती देग सोंपत येता तेन्ना कवीक दिसता एक तरेचो पश्चातापच तो. ताका दिसता दर्यार मारिल्ल्यो त्यो रेगो जर कॅनवासार मारिल्ल्यो तातूंत मेरेन एक लँडस्केप जावपाच्यो.
जेन्ना ल्हारांच्या बोवाळांत संवाद शेणटा तेन्ना एक जंगल वाडटा आनी वाटू शेणटात कॅनवासार. जेन्ना कवी उगडटा उगडासांचें जनेल कॅनवासा वयलें आनी कवी कॅनवासार शिणिल्ले उगडास पुंजायता तेन्ना जाणवता कॅनवासा मेरेन पावल्या देग आनी देग भर आसा कॅनवास. असो हो कवी अस्वस्थ जाता तेन्ना देगेचे तिरांटे पिंजून एक शेंदरी शिंवता आनी तिचेर फाट तेकयता आनी ल्हारांचें पांगरूं ओडून न्हिदेक पारायता. कवीक न्हीद लागता काय ना हें म्हाका खबर ना, पूण धर्मा तुगेली कवितांनी म्हजी न्हीद खळयली इतलें मात खरें. धर्मानंद स्वभावान एक मुळो निखालस न्ही, ताका एकांत प्रिय आसा हें मान्य आसा, पूण तो स्वभावान एक मुळो न्ही, पूण ताका एकांत मानता. एकांतांत रममाण जावपी हो कवी, पूण दार बंद करून घरांत रावपी न्ही. दार बंद करून न्ही घरांत रावपी, पूण दार बंद करून न्ही दार उक्तें दवरून. घरांत लेगीत तो कसो अर्दो चित्रांत अर्दो भायर. देग आनी दिगंत हांचे मदल्या दर्या कडल्यान ताणें देग घेतल्या. देखून तो उदास ना, ताका निर्शणी खबर ना, कारण तो जाणा ही ल्हारां परततात ती परती येवपा खातीर. इश्टानो, देग दिगंता वरवीं आयज म्हाका धर्मानंदांतल्या कवीची नवी वळख मेळ्ळ्या हाजी म्हाका खोस जाता. अर्थात तागेले पयलीं 2 संग्रह आयल्यात. ल्हारां आयलीं सादारण 1985 म्हणून ताणें सांगलें. म्हणजे ह्या 35-40 वर्सां मदीं तेगे कविता जावं नात काय तो सतीश वचपाची वाट पळयतालो काय सतीशा कडच्यान प्रेरणा घेवन ह्यो कविता येवपाच्यो आशिल्ल्यो हांव नकळो. पूण एक खरें की ह्या कवितेन वेळ केला. देर से आये दुरुस्त आई ही कविता इतली तेंपान ताजी आमकां वाचूंक मेळ्ळी. ह्या कविता झेल्यान म्हजे दोळ्यांतली म्हज्या मनांतली जी ताची प्रतिमा आशिल्ली ती खूब उंचायेर पावयली. हांवें पयर गुलजारा कडेन उलयतना सांगलें की हमारे दोस्त धर्मानंद जी की किताब आने वाली है कविताओं की. कविता ये बहुत खूब अच्छी है. तर मारो वो कविता भी लिखते हैं. म्हाका बरें दिसलें कित्याक म्हजे भशेन तोय लिहितालो. कितें आसा जेन्ना एक फिल्म मेकर कविता करता तेन्ना तो कवी म्हणनात, पूण जेन्ना एक भारदस्त पुस्तक देग दिगंत सारकें आमच्या हातान पडटा तेन्ना जाल्यार मात हांव ताका एक खरोच एक कवी अशें हांव मानून घेता. आनीक ताका हांव ह्या वेळार इतलेंच म्हणटा की लेखक बरयता मागीर ती साहित्य कृती लेखकाची उरना, कवीची उरना, तेन्ना ती तुमची जातली आनी तुमी तातूंतल्यान वेगळे अर्थ लायतले. म्हाका जो अर्थ लागलो किंवा भावलो तो हांवें तुमच्या मुखार दवरलो. बाकीच्यांनी राज्यांनी ताजे एक वेगळो अर्थ तुमकां सांगलो आनी म्हाका खात्री आसा ताजी घरकान्न जी आसा आशा ताणेंय बी हाजे वेगळे अर्थ लायले आसतले. आनी तुमी जेन्ना हे कविता संग्रह वाचतले तेन्ना तुमच्या मनांत वेगळे मतितार्थ हातूंत मेळटले, हातूंत वेगळो अर्थ तुमकां सांपडटलो. आनी म्हाका दिसता अशें जावो हीच कवितेची सार्थकताय. आनी ही कविता तागेली सार्थक जावपाक पावतली जेन्ना तुमी सगळे ते वाचतली आनी ताजो आनंद भोगूंक पावतले. अशे वेळार म्हाका दिसता एक पुस्तक येवप हो एक कलेक्टीव एफर्ट. एका कवीचेंच काम न्ही. कवीच्यो कविता जरी आसल्यो तरी तें पुस्तक सुंदर रुपान आमच्या मुखार आयलें. तातले स्केचीस, ताजी मुखपृश्ठ, ताजी बांदणी, ताजी सगळी एकंदरीत जो गेटअप आसा ती इतलो सुंदर आसा की हें पुस्तक हातांत घेतल्यार कवितेचें पुस्तक इतलें सुंदर आसूं येता अशें दिसता. हांव संजना प्रकाशनाचो ताका परबीं दिता, अभिनंदन करता आनी तुमकां हें पुस्तक आवडटलें असो अशी म्हाका खात्री आसा. ती खात्री बाळगून हांव तुमची रजा घेता. खऱ्यांनीच पुस्तक सुंदर आसा. पुस्तकाचे मुखपृश्ठ ताजेर परस सुंदर आसा. पुस्तकाचो भितरलो आप्रोस तर सगळे जाण विचार विमर्श करीत आसा. पुस्तकाचो लेआउट जाणी केला ते म्हणल्यार ऋषिकेश आठवले. मागता तुमचे कडेन ह्या समयार तुम्ही मंचाचेर येवचे आनी आमची आदराची भेट कवी धर्मानंद बाब आनी तांकां भेटोवची. पुस्तकाचे जे डिझायनिंग केल्ले आसा ते म्हणल्यार शिवप्रसाद किनळेकर हांणी. म्हाका तुमचे कडेन मंचाचेर येवचे. धर्मानंद बाब तुमी ही भेट तांकां भेटोवची. कवितेच्या पुस्तक परत तांकां भेटोवची.
पुस्तकांत कांय उतरां खूब फाटीं आयल्या अशें दोतोर नंदकुमार कामत म्हणटात. कॅनवास आतांच आमी बाईच्या उतरांतल्यान आयकलें. कॅनवास जेन्ना जेन्ना ताजे रंग येता, सामान्य कोणी म्हणटलो हय हो तांबडो कोर, हो तांबडो कोर, जावं निळो आसत जाल्यार निळो म्हणटले, आनी कसले रंग जर भरसले जाल्यार ते रंग म्हणटले. पूण केन्ना केन्ना कॅनवासांत कांयच रंग नासता, पूण तातूंत कसले रंग आसूंक शकता, ताची त्या कॅनवासाची शक्त कितें आसूंक शकता हें म्हाका दिसता बऱ्या हातून उतरांनी शक्तीत्मक उतरांनी आयकतले जावं सांगूंक शकतले दोतोर नंदकुमार कामत. म्हाका तुमचे कडेन ह्या सगळ्यांत तुमी उलोवंक करचें. Good evening and congratulations. Please give him a big hand. Dharmanand Jayalekar. In 40 years of my public life in this most educated and wealthiest state in Goa, I have been given the opportunity to preside over a function like this for the first time. I congratulate you for remembering me that I am worthy of such an honor. Of course, yeah. There are diverse reasons and बराच काळ आमचा 41 वर्ष माझा आणि सतीश सोनक यांचा संवाद मराठीतूनच झालेला आहे. भाषा एक निमित्त असतं अभिव्यक्त करायचं, वो सिर्फ एक मीडियम होती है. आज मैं जिंदा हूं, आई एम स्टैंडिंग बिफोर यू only because of poetry, not because of science or my degree or PhD or my pension or my salary or income or my assets or anything else. Even before we loved any personality in our life as youth, during our college days, we loved poetry more intensively, more passionately. And in this hall I see here faces of not less than 24 poets. I don't want to name them, but their entire biography is there in front of my eyes. The time that we lived, the passion that we experienced, because this vitamin P is much more important than the another P. एवढा वेळ सतीश सोनक माझ्याशी बोलत होता, कारण त्याच्यामुळेच ही कलाकृती, दिस मॉन्युमेंट, दिस ताज महल ऑफ पोएट्री इज इन फ्रंट ऑफ यू. Taj Mahal of poetry, that's what I said, Taj Mahal of poetry. And for all the critics, समीक्षक हे कोण जे आसात ते, हांवें पुस्तकाची समीक्षा बरोवंक ना. आणि हांव महाकाव्य हांगा तुमकां 1-2 वरां आसत जाल्यार म्हणून दाखोवंक शकता. महाकाव्य ह्या पुस्तकाच्या संदर्भा भितर तुमचे नासतले तितले संयम किंवा पासियन्स. सतीश सोनक मला सांगत होता, स्टील लाईफ तुमच्या समोर आहे. त्याच्या एक शैलीमध्ये मला सांगितलं असतं. आज तो इथे होता, कितीतरी वेळ तो इथे बसून होता आणि माझ्याशी बोलत होता, पण ते बोलणं नेणिवेच्या एका अशा स्तराबाहेरचं आहे की नेती म्हणून ब्रह्मविद्या आणि ब्रह्मांडांचं सगळे चर्चा करून लोक थकले आणि शेवटी यांनी ब्रेव्हिटीचा उच्चार इथे केला. ते ब्रेव्हिटी कशासाठी होतं? संपूर्ण वेदांताचं सार तत्वमसी आणि अहम ब्रह्मास्मी यात फक्त 2 ब्रह्मवाक्यामध्ये आलेलं आहे. दॅट इज द फायनल ब्रेव्हिटी ऑफ एनी फिलॉसॉफी इन द वर्ल्ड. तत्वमसी, यू आर द वन. अहम ब्रह्मास्मी, आय एम द कॉस्मॉस. 99% of physical science, verifiable evidence-based science, is hesitatingly coming to this point now that all this is illusion. All this is illusion. What is reality? They are all coming to this, but they are not having the courage to say this. Courage to say what Adi Shankaracharya said in his philosophy. Non-dualism, Mayavad. This book is Maya. This book is expression of what that is experienced between 2 points in our lives.
as Jacob Brunowski has commented, all art is synthesis. All art is synthesis. Here you can see that synthesis. All science is analysis. And we pursue both in our entire interaction with Sonak family. Sharat Chandra Sonak, Sushma Sonak, Vibhavari Dr. Sonak, Mahesh Sonak, now High Court Judge, good friend. We discuss both beauty, aesthetics of art as well as beauty and aesthetics of science. And we tried to synthesize both. Now this book is a journey between 2 points. And those points define all of us who consider life as reality. But life is an illusion. Cosmos is an illusion. Matter is an illusion. I don't want to go into the physics or metaphysics of that. I perceive it as a scientist, what they want to say beyond quantum physics, quantum gravity and everything. And coming to the point that whole earth seems to have its own mind, whole earth could have consciousness. What you are basically trying to say? Whole earth is having consciousness, planet is intelligent. What are these things? Is this not poetry? Then what is poetry? Poetry is liberation. That is what we were talking all those years. This is liberation. 2 points. Which are these points? They are not alpha and omega. These are simple points. First point, why we are here? As living species, Homo sapiens sapiens, for 200,000 years we are Homo sapiens sapiens. Marching slowly, minute by minute, second by second towards nuclear winter, Third World War, foolish exchange of nuclear weapons for some imaginary insecurities or for geopolitical foolishness. Not alpha and omega. Only 2 points. First point is life. Second point is death. Rumi did not understand anything. That quotation I don't accept. He has written 25,000 verses, some 50,000 words. There is a lot of conflict in Iran itself. Forget Afghanistan where they have forgotten him. Jalaluddin Rumi. He was in 13th century. Sant Jnaneshwar is 1 million times greater than Jalaluddin Rumi. He became popular because the marketing industry made him popular in United States in top 10 bestseller. 25,000 this, small this. But the context was entirely different and he never understood her. So there was no question of, putting that quote here because he had no idea of what is known as Copernican theory. They believed in flat earth. They did not have the knowledge of cartography. And this was much before Al-Biruni. So maybe people like rum, so they associate rum and Rumi somewhere, I could see the connection. Many poets who take rum like Rumi. Just to say, because I think that is the only connection. If you read his 25,000 verses, you will find Khalil Gibran 1,000 times better than Jalaluddin Rumi or Rabindranath Tagore and Gitanjali or even all our major Upanishads like Kathopanishad and all. Basically, these are the 2 points which define and the whole journey is, brought alive in a very abstract manner. In fact, I want to warn the critics. कोंकणीचे जे समीक्षक आसात तांकां हांव सावधानतेचो इशारो दिता की ऑन फेस व्हॅल्यू ह्यो कविता कोणें वाचच्यो न्ही. त्यो सतीशा वेल्यो कविता किंवा सतीश आनी धर्मानंदान मिरामारच्या पिचार बसून त्यो डिस्कस केल्ल्या हाजे विशया वेल्यो कविता बी न्ही त्यो. हाजे सबटेक्स्ट मल्टीलेयर्ड आसा कुराणाच्या भशेन. कुराणाचे खूब सबटेक्स्ट आसात, खूब मल्टीलेयर्ड. Quran cannot be understood just with one reading. There are multiple layers, multiple meanings, layers of meanings, text within text in the ayats and surahs of Quran. It is not that easy to literally take it. That's why it has to be heard very, very carefully. There is a procedure for it.
to understand various layers of the subtext in Quran. Same way, this won't I will certify it something like Quran. Tomorrow there will be a blasphemy. I'm just giving an example that Quran is not literature. In the same way, this poetry is not to be, that by academician and academic critic and the standard critic and, those who write reviews in the journals and newspapers and magazines, that they may simply take a poetry and say that, हे खरेंच हांगा रडपाक येता, हांगा हसपाक येता, हांगा आनी कितें जाता, हांगा काळजान गपगपता. तशें न्ही तें. गोंयांतल्या 99% लोकांक कविता कळच ना. On 5th April, I'll be finishing 5,000 poems on the International Poetry Portal. That's why I say poetry kept me alive during the pandemic. Because poetry kept us alive and vibrant and creative and productive during those years. These 2 points of life and death. Life is all about organization, integration, synthesis from 2 cells. Just 2 cells, 1 female cell, 1 male cell. Single cells. We are brought to life. It is a force against disorganization, destruction, disintegration. That's why we are here. We are a force fighting entropy, disorder, disintegration, deformation. That is why we are here. And this book is a tribute. It is a monument to our struggle, to our joint struggle, our struggle together between these 2 points, that we are towards the side of synthesis, we are towards the side of optimism, we are defending ऊर्जा. सतीशाच्या एकंदर त्याच्या जीवनामध्ये प्रचंड ऊर्जा होती, जबरदस्त ऊर्जा. वेळ काळाचं काही भान नाही. आणि किती उलोवपाचें असं सगळें उलोवन जालें. आतां अध्यक्षाचें भाशण म्हणजे कितें साहित्य संमेलनाचें व्हडलें भाशण बिशण ना. तुमी आयकुपाचे तयारीन आयले जाल्यार अजिबात तशी अपेक्षा धरूं नाकात तुमी. हांगा हांव हें भाशण म्हणजे सोंपयता. आज बऱ्या पद्दतीन कार्यक्रम जालो, विनोदी, गंभीर अशें सगळे तातूंत जे आमचे कडेन रस येवपाक जाय आशिल्ले ते रस आयले. नवरस संपन्न अशा तरेचो कार्यक्रम जालो. चारुदत्त पाणिग्राही, संस्कृत नाटकांतलो चारुदत्त कसो आसूंक जाय तो आमकां चारुदत्त पाणिग्राही हांणी दाखयलें. पाणीग्रहण आमकां खबर आसा. भंय दिसतालो तो शब्द उच्चारपाक. कोणाच्या चलयेचो बी हात धरलो जाल्यार पाणीग्रहण केलें. पयलींच्या नाटकांत शाकुंतल बी पाणीग्रहण केलें. आमी विचार करता पाणीग्रहण केलें, हे पाणी खंयचें आनी ग्रहण कोणाचें करपाचें. जाल्यार पाणी म्हणजे हात, ग्रहण म्हणजे धरप. तर चारुदत्त पाणिग्राही असे अत्यंत बहुत सुंदर नाम है आपका, चारुदत्त पाणिग्राही. ऐसा लगता है कि कालिदास के दरबार से ही आप यहाँ आकर बैठे हुए. तो धर्मानंद ने मुझे अभी सिग्नल दिया है कि बंद करो. उसे बहुत गुस्सा आ गया है कि इस तरह से प्रोग्राम नहीं होना चाहिए. अगर उसकी स्टूडियो में, उसके सेट पर मैं होता तो लात मार के वो मुझे बाहर फेंक देता. तो उसके पहले ऐसी कोई शरारत वो करे तो गुलजार जी का नाम लेकर मैं अभी ये अध्यक्ष, यानी जिसे वो अध्यक्ष स्थान समझते हैं, और आपको पता भी अभी हो गया होगा कि 40 साल के बाद मुझे अध्यक्ष क्यों किया गया है. आणि वता परतून एकदा कवी गुलजाराच्या उतरातल्यान, दोस्ती और मोहब्बत में फर्क सिर्फ इतना ही है. की धर्मानंद बाबा खातीर, कित्याक कवी गुलजाराचे इश्ट भाई बी धर्मानंद आणि सतीश सोनकाची इश्टागत तर तुम्ही जाणाच. त्याचप्रमाणे दोतोर नंदकुमार कामत, सतीश सोनक हांची बी इश्टागत. त्या खातीर इश्टागतीचेर कवी गुलजारान बरयल्या ते, दोस्ती और मोहब्बत में सिर्फ फर्क इतना ही है कि बरसों मिलने पर मोहब्बत नजर चुरा लेती है और दोस्ती सीने से लगा देती है. धन्यवाद. आणि ब्लॉग सांगू ना कविता संग्रह बरेला म्हणून भाऊ ने मुझे बताया. तर गुलजारचीच लाईन आहे, गुलजारच सांगितली. डर है कि लोग क्या कहेंगे, और डर भी है लोगों ने कुछ नहीं कहा तो. गुड नाइट.